हॅलो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सगळ्यांची जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. भयणीनो प्रत्येक विश्वास आणि फ्रेंसिटा जेजूच्या आप प्रगटण्याचे फेस्त जेजूक सगळ्या संवसाराचो उजवाड आणि गोवळी म्हूण सगळ्यान प्रगट केल्लें फेस्त उदेंतींत एक नखेत्र पडयलें आनी विशिश्ट नखेत्र म्हूण सांगून ताची सोदनां करून त्या नखेत्राच्या फाटल्यान जेजू बाळका तांणी सोदून काडले, काणिको तांणी अर्पिल्यो. तुमी एकामेका सोदून काडला आनी तुमी येदोळ काणिको कितें दिल्यात आनी कितें दितात, पूण तुमी दिवचें कितें तुमच्या लग्ना जिवितांत तुमची जिणी आनी तुमची देणी. आज म्हाका म्हज्या कुटुंबाचो संभ्रम म्हळ्यार बरी भोगता, कित्याक आमच्या घरांत काम करचीं पूर हांगासर आसात. म्हजो मोगा आसो पाद्र्या फ्रांसिटा तुका सयरो ताणें म्हाका हांगा चार्ज दिल्लें. आमी सेमिनरींत हांव सांगाती आनी इश्ट फादर रॉकी तुमच्या फिरगेची थोडे तेंप आसुल्लो, हांगा प्रिंसिपल जावन येवंक आसुल्लो. कॉलेज बंद जाली, आतां इल्लो पयस पावला. फादर निलेश पयलें तावनी आमकां मस्त मोगा आसो, ताची भयणी वामंजूर आसा आनीक आमी लागींत आसा, एकामेका अभिमानी. आनी तुमी सकड कुटाम इकचे भोंवती आमच्या विश्वासाचें घर कुटाम आनीक फ्रेंड्सिटा तुका मस्त फावटी हांवें पळयलां. आज एका तराचें म्हाका फिलींग भोगता. हें आमचो संभ्रम आनी तुमकां एक चॅलेंज. तुमी एक जबाबदारी घेवंक आसात ह्या तेगाराच्या फेस्ता दिसा, ह्या तेगा ज्योतिशांच्या ह्या जेजूच्या आप प्रगटीच्या फेस्ता दिसा तुमी एकामेका मोगाचें आप प्रगट करन हें बरें कुटाम तुमी बांदून हाडून पोविसाबेक एक काणीक दिवंक आसात. त्या घरांनी जेजू काणीक अर्पिल्ल्या बरी तुमी पोविसाबेक एक सुबित काणीक अर्पूंक आसा आनीक तें अर्पूंचें जावन आसा तुमचें कुटाम. आनी ह्या खातीर सोम्या कडेन आमी सळार मागया, आमच्या पातकांचें आमी दुखधर देवालाचे बक्षाने मागया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसूपकेदान सांफवार मरिये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देवा आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Somiaka putra, Somiaka
महिमा देवा आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेच पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्ता सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तो बापाच्या पूजन पोचलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञ सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलो पवित्र एकलो ईश्वर एकलो परमेश्वर आमेन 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 आम्ही प्रार्थूया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आईच्या दिसा तुवें एका नेकेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परजांक तुझ्या एकल्याच पुताची वळख दिली ताचे वरवीं तुका आमी भावार्थान वळखोंक पावल्या तशेंच एक दीस तुझे मायमेवंत मुखामूळ रूप पळयोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां फावो कर आईच्या दिसा लग्ना बेसांत एकवटच्या विश्वास आनी फ्रांसिसाचो आशिर्वाद घालन ताका विश्वासपणांत आनी मोगान मोरा पर्यंत सांबाळ आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक इजाया प्रवतेच्या पुस्तकांतले वाचप ऊठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता पळे पृथ्वीर अंकर विस्तारला आनी राष्ट्राचेर काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पोर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय सगळी एकठांय जावन तुजेशी येतात पयस पयस तावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडटात हे पळोवन तूं परजळीत जातली तुजे काळीज उडतले आनी रूंद जातले कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली राष्ट्राची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली खरी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली मिदियानाची आनी एफाची कारण करी भांगार आनी दूंब हाडून शेबा तावन सगळी येतली आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार सर्वे
सगळ्या धाकट्यांक न्याय नीती काळ सोलून व्हरून. तुझी मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सर्राष्ट्रांत. ताच्या दिसांनी न्याय निवृत्तीचा संद्रिमास शांती शेकांशीक बाळवा. तो एका दर्यातान दुसऱ्या दर्या पर्यंत एप्रेटीस नयतान प्रितुमेचे अंतपर्यंत राजवसलो. तुझी मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सर्राष्ट्रांत. तुझी मुखार सर्वेस्परा सर पडतात सर्राष्ट्रांत. सांव पावलान एफेस घरांक बरयला पत्रांतले वचप. भाव भयणीनो, तुमच्या हितापासून देवान येदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हणून तुमी आयकून आसुयेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलेल्या तशें देवान आपली गुपीत मांडवल म्हाका कलीत केल्या. आदल्या काळार खंयच्या सततीक कलीत करूंक नासलेलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मार्फत भगवान दमदुतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गूट सुवाते मार्फत जुदे असोवे हेर जातींचेय देवाच्या दैजाची 6 वरिस्तरां. ती तेच आनी एकच कुडीचे सांदे. क्रिस्त जेजुतान देवान दिल्ल्या बसवणी ती वांटेली. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मलो. हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिश जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवाचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखलें. आमी ताका नमस्कार करूं म्हण आयले हांव. हें आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो. तेसपरी सगळें जेरुसलेम. हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगात आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो त्या विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेच्या बेथलेहेम शारांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांतच्या बेथलेहेमा जुदेवा मुखेल्या मदें तूं बिलकुल ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी, इस्रायलाक म्हज्या परजेक चलयतलो गवळी. हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले. ते नेके तांकां दिश्टी पडली वेळगडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडले म्हणून वसा आनी बाळकाची 17 सोदना करा.
तो तुमकां मेळटा सांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवेंय वचून ताका नमस्कार करी जय. रायाचें उतर आयकून ते भायर सरून गेले. तेतून उदेताना तांणी पळयल्लें नेकेत परत्यान तांचे मुखल्यान वेतेलें तें आनी शेकी बाळूक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नेकेत पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. घरान भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मोरये सांगाता देखलो. तांणी सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. आपापली दिरवी उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्यो काणिको, भांगार, दुंपू आनी रक्ताबोळ. पूण हेरोदीस अशी तांणी फाटीं वचनाये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचे उतर ये. वाखणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, विश्वास आनी फ्रांसिटा हो विश्वास आपणे शांती आनी सकाळी मिसाक आयिल्ली. हांवें घेतलें सकाळी सांगलो शर्मो आतां सांगया म्हूण सांगून ही सकाळी दोगांय मिसाक आयल्यांत आनीक तांणी मिस शर्मा आयकलें मरे परत्यान सांगल्यार तुका रिपीट जाता, तुका बोर जातलें, आतां कालें सांगचें म्हूण सांगून देखून रेस्पेर मिसाक एक तयार केल्लो शर्मा हाडलो हांवें. कित्याक म्हळ्यार पाद्र्यापाक इल्लो ताळो सोमाना, पाद्र्याप येतान गुत्त नातल्ले. लास्ट मुमेंट म्हळ्यार इल्लेशें तुमी सांगलें रेस्पेर सुरू करतना आनी कोणी आमी एक्सपेक्ट करना म्हूण सांगून आनी 15 मिनटां आमी पयलेंत सुरू केलें. आनीक कितें हांवें पयलें काही शर्मा सांगलो आसा बळे तांतले 2-3 पॉयंट सांगता, तुमकां मस्त लंबू शर्मा गरज ना. रॉनी आनी कॉनी हे इश्ट हे सांगाता इस्कला वेतेले. रॉनी 25 वर्सांचेर काजर जालो. आतां ताका 50 वर्सां प्राय. ताका दोगां भुरगीं, तीं भुरगीं व्हड जाल्यांत, शिकोवन आतां कामाक लागल्यांत. पूण रॉनीचो इश्ट कॉनी आसा बळे तो आनीकी काजर जावना. हे सांगाता मेळ्ळे. रॉनीन कॉनी कडेन विचारलें, वय रे आमी क्लासींत एकाच आसली, हांव म्हजें काजर जावन 25 वर्सां जालीं, दोगां भुरगीं व्हड जालीं. तूं 25 वर्सां आतां तुका 50 वर्सां प्राय, म्हाकाय 50 वर्सां प्राय. त्या देखून ह्या 25 वर्सां म्हजी काजर जावन जाली. पूण म्हाका गोत्ता तूं 25 वर्सां सैरीक पडे ते तासाय म्हूण सांगून काजर कित्याक जावनाय रे. ताका तो म्हणा लागलो, काजर जावना कित्याक म्हळ्यार म्हाका परफेक्ट चेडूं मेळाचें म्हूण आसा. हे परफेक्ट चेडूं म्हाका मेळोंक ना. आतां 25 वर्सां तुवें सदनां केली, एक्की चेडूं मेळोंक ना रे परफेक्ट. एकलें मेळ्ळें रे म्हणा लागलो. एकलें मेळ्ळें म्हूण सोडलें रे, काजर जायचें आहलें. तें कितें म्हणालें जाणाय, हांव परफेक्ट चलयाक सोदतेच आसा म्हूण सांगून हांव परफेक्ट न्हय न्ही, देखून हांव तूं काजर जावंक फाटीं सरलो म्हूण सांगून. आतां देव मात परफेक्ट, आमी पुरा इम्परफेक्ट. जेजून सांगलें आसा, बाप बरो तो संपूर्ण इज परफेक्ट. आमी पुरा परफेक्शनाच्या वाटेर आसा. देखून पापा फ्रांसीस म्हणटलो, नो परफेक्ट पेरेंट्स, नो परफेक्ट हजबंड, नो परफेक्ट वायफ, नो परफेक्ट चिल्ड्रन, नो परफेक्ट प्रिस्ट. वी आर ऑल इम्परफेक्ट. आमचें ती उणेपण आसा. तरी पूण उणेपणान आमी सुशेगाद आसचें न्ही, आमी परफेक्ट जावंक प्रयत्न करीचे, आमची भिनत जायी. आतां तुमी कितें आशेतात, तुमचें काजर परफेक्ट जाय म्हूण आशा आगिना, बेस्ट जायचे म्हूण आशा आगिना. मोगार पडोवन तुमी काजर जावचें. 5 वर्सां जालीं मोगार पडोवन, एकामेका वळख तुमकां आसा. आयच्या दिसा राखून आसल्यात. कुशालायक उलयतना पोरवो म्हणटा कितें वता फ्रेंड्सीटा पोरवा तर म्हाका कोणाला उठून घालतात. सर्ग जायचे. हांवें म्हळें काले म्हणटाय रे, कोण न्हय रे, तुका सर्गाक लोडचें रे, काजर सर्ग जायचे रे म्हळें रे विश्वासा. तुवें म्हणली मग करेक्ट मग मागीर पाजऱ्या पोटी मारता म्हण नाका, काज जाल्या उपरांत जायते. ऑल रायट, तुमचें काजर कोण जावचें नाका, तुमचें काजर घालून जायचे सर्ग जायचे. सर्ग जायचे जाल्यार 1-2-4 विशय. पयलो विशय कितें, पयले तुमकां कोत्ता लव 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 म्हणटात न्ही. लव लव इज टू गिव, नॉट ओन्ली टू रिसीव. इट्स म्युच्युअल रिसिवींग अँड गिवींग, इट इज म्युच्युअल. आतां लव म्हणल्या शब्दाक मस्त शब्द वापरल्यात. प्रमुख 3 शब्द इरोस. इरोस म्हळ्यार आकर्शणेचो मोग, लैंगीक मोग. लग्ना जिवितांत वासच येत, नाल्यार समथींग इज रॉंग विथ यू, नाजाल्यार तुमचें काजर जिवीत बाळवना जायते तें गरज. दुसरें कुटुंबाचो मोग, इरोस जालें. फिलिया कुटुंबाचो मोग, कुटाम आसा की ना, तुजें कुटाम आसा, तुजें कुटाम आसा. आतां आनी मुखार
फ्रांसिटा ताचें कुटाम तुजेंय कुटाम आनी विश्वास ताचें कुटाम तुजेंय कुटाम येदोळ पर्यंत तुमचे म्हणजे कुटुंबांत आल्यात दोन कुटुंबां म्हळ्यार हाची आवय बापूय मात्र न्ही ताची बहीण आनी आवय बापूय मात्र न्ही तांच्या कुटुंबाचें व्हड सैन आहा तेणें जायते मस्तन आसा तेणें पुरो तुमचें कांय उणें ना आसतलें मस्त न्ही कुटुंबां म्हळ्यार आकोयो माम आंटी मावशी बायो भयण्यो कजन्स ती बुरा कळात न्ही गे ती बुरा तुमकां पळयतात आसतात थोडीं वर्सां पळयतात मागीर उपरांत तांकांय पुरो जाता जायते देखून तांकां पुरो जाता पर्यंत तुमी तुमचेर दोळो दवरा तांकां पाड दिनाकात देखून तांणी म्हणचें फाल्यां बेस्ट कपल जावं आमचो विश्वास जावं आमचो फ्रांसिटा 5 वर्सां मोग केलेली व्हडना आतां बारी अपुरबायन आसात म्हणून सांगून सगळ्यांक शाबासकी पाठयची देखून कुटुंबाचो मोग सोडनाकात सेवरीन बाय आसता थंय व्हडली माय बरो आसात तेणें बरो कडेन देखून बेसांव मागा व्हडली माय कडेन आबा कडेन आनी कोण मेळ्ळ्या कडेन पळय आनी बरें हांसूं दिया तांकां मोगान दवरा ती तुमच्या खातीर मागतली तुमचें कुटुंब बरें जातलें आनी तिसरें आगापे म्हळ्यार समर्पण कुर्साचेर दिश्ट घाला जेजून कालें गेलां ताणें कांय एक्सपेक्ट करूं ना एक्सपेक्टेशन नासलीं जेजूक हांवें व्हंकले न्हवऱ्यांक दाळे विचारचें काज जावंक वतना एक्सपेक्टेशन आसा ते म्हूण सांगून तशी पळयतात विश्वासा तुका विचारलें बरोबर ये तुमी 6 जाणां आल्यात गी सांगात आपयल्लें 8-9 जाणां आल्यात त्या दिसा 9 जाण वय मग कांय एक्सपेक्टेशन्स आसात की म्हूण विचारलें अशें म्हण ना एक्सपेक्टेशन जाल्यार काज जायना कसंय भावणाय आतां फ्रांस जावन काली म्हण ते एक्सपेक्ट करताय की ना आनी फ्रांसाचे जावन एक्सपेक्ट करताय की ना एक्सपेक्टेशन जाता देर बट दे आर म्युच्युअल तूं कितें एक्सपेक्ट करताय तें करता तें कितें करता तुवें करता दोगांनी स्पंदन करीचें ना जाल्यार जायना ओके एक्सपेक्टेशन्स बरींत बट कीप द एक्सपेक्टेशन लिस्ट लो एज पॉसिबल अँड यू थिंक अबाउट दी अदर पर्सन नेक्स्ट जोडलेले हात हांव केदाळे म्हणटा जोडलेले हात देवाच्या बेसांवाचे हात रेस्पेर वेळार केदाळे हांवें हात जोड रावंक सांगचे तुमी हात जोड आसले जोडून केदाळे मागण्याचे हात जोडलेले हात आलतारी मुखार सांगता आसतना दिसाक सकाळी आनी सांजेर अर्धे मिनट जाल्यार ओडना सांगाता उठ्ठाना सांगाता आलतारी मुखार हात जोडा देवा कडेन मागा सुखान दुखान पिडेन भलायकेंत रावता विश्वासी सोम्या आमी आज मात्र न्ही हरिय करता तशें म्हणूंक जाय फ्रांसिटा तूं बरें कंतार म्हणटाय मू तुका बरो ताळो आसा तालयेंत तुका आसात विश्वास ताका इल्ले शिकय शांतीक बरी वतात कंतार आनी स्वीड आली बरें कंतार म्हणटा ती बरें कंतार वता देखून तुमी इल्ले सांगाता मेळून बरें करते कंतार म्हणा आनी विश्वास पोणान बरे बरें सोबतात भायपाड करा दोगांय म्हणून भायपाड जायचे आनी हरिय करिसा म्हळ्यार बारी बरें तुमी बरा पर्यंत विश्वास म्हणून जी येतल्यात हांवें आनी एक विशय सांगचो आसा दुबाव व्हडलो दुस्मान दुबाव व्हडलो दुस्मान दुबाव वरवीं मस्त काजारां फुटल्यांत दुबाव तुमच्या काजरी जिवितांत येनाशें सत्राय खरा स्मायल अँड सायलेन्स बोथ आर इम्पॉर्टंट तुमी बरें हांसताना हांसा केदाळे आसनाका थोडी सायलेन्स रावपा जाय ते केदाळे उलोवचेंत न्ही बडा उलोवन रावल्यार कामां जायनात थोडे बटी आयकचें मात्र ओगेत रावचें तोंड दांपून सक्कडी सवालांक जापी दिजे म्हणना भुरगीं परिक्षेक सक्कडी परिक्षे सवालांक जापी बरयता ते तुमी बरयल्या ते सक्कडी सवालांक तुमी जापी बरो 100 मार्क मेळ्ळ्या ते तुमकां ऑलरायट तशेंच जिवितांत ती सक्कडी सवालांक जापी दिजे म्हणना शांती कोत्ता ती क्लार्क ती कितले जाणां कितलीं सवालां आनी कितले बरो विचारतना थोडे बटी ती हांसता थोडे बटी ओगेत रावता एके बटी आमी गडबडटा मागीर शांत जायचें पडटा आनी त्या देखून स्मायल अँड सायलेन्स आर व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट पुरो रे शर्मा आनी निमाणे आनी कांय सांगना पुरो इतलें पुरो आनीक कालें तें आनी तुमी काणीक व्हडू सांगलें न्ही काणीक तुमची जिणी तुमची देणी एकामेका खातीर देव तुमकां बेसांव दिवन दी भाग्योन कुटून तुमकां बेसांव दिवन दी उबे रावया आतां रेस्पेर मागीर भावार्थांची प्रार्थना ताचे उपरांत सत मानता म्हणचे रेस्पेराक तुमी दोगांय मुखार येया व्हंकल न्हवरो व्हंकले पार्टी न्हवऱ्या पार्टीन एक साक्ष मुखार येया आतां पिटर फ्रांसिटाचो सयरो पाद्र्या आतां रेस्पेर करता मोगाच्या इश्टानो
पबे सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमकां तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्या. तुम्ही ह्या देव मंदिराक आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. विश्वास आनी फ्रेंड्सिटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगासर आयल्यात. वय हांव आयला. हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेका मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची खाबलात उसारात. हांव विश्वास तुका म्हजे पतीन म्हूण घेता. तुका फ्रांसिटा म्हजे पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन सगळ्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण तुका भास दिता. हांव फ्रांसिटा तुका विश्वास म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्यात ती खाबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुका आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशांनी मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाच्या आनी विस्वासपणाची खुणा म्हणून एकामेका दिवंक येतात. ताचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. फ्रांसिटा म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विश्वास म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे. म्हणून भावार्थाची प्रार्थना दिल्यांत त्यांनी मुखार येवचे. ह्या उकल्या नवऱ्या बसूत, तांच्या कुटुंबा बसूत, तांच्या तेसां बसूत उबी रावया आनी आमची मागणी देवा भेटोवया. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पापासाहेबाक, विस्पासाहेबाक आनी अख्ख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी बागेवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नान एकठांय जाल्लेल्या विश्वास आनी फ्रांसिटा हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांचीं काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटोन आसले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. तांच्या भुरग्यां उदेशीं तांचेर
आशिर्वाद पडो. आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतेली तोच मोग तांकां 100 आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सान्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तीं सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियेवं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळें क्रिस्ती कुटुंब भवार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतेली परजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्पर देवा तुज्या आदाराचेर पात येवन विश्वास आनी फ्रांसिटा एकामेका लागीं सगळ्यांत तूं ताचे मदेगात राव. ताचें जीवन नंदन कर. सुखान तशें दुखान पडे तशें भलायकेंत ती एकामेका विश्वासी रावून दीत. एकामेकाचो मोग करून दीत. तांचे तन सुबित कुटाम उपजय म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया मरिफात आमचो बाबार्थ आमी उसारिया. सतमंतान देवा सर पृथ्वीदारा बापाक सगळ्यांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया जो पवित्र आत्म्यान वरवीं सांबाळलो अवकार मरियेंतान जल्मलो पोंच पिलाताक ताणें कश्ट सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सरकार चडलो सर्वपदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्यांची जीवन करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवन पोट ससनाचे जिवीत आमेन. उसा काणी कोडा. Jeevar vi amka, labo
बाबा भयणीनो, विश्वास आणि फ्रान्सच्या लग्ना दिसा आमी भेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगार धुंप आनी रक्ताबोळ घेवन येवंक नाव. भांगार गोवा सोड आनी दाकांचो वायन ह्या देण्याच्या रुपार जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बाबार्थान वळखत हांव ताचें बलिदान करता. ताका आमच्या आत्मी पोशणाक घेता. तर तुज्या पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडवणेचें सासणीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयले. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैवान दिश्टीक पडलो. ताचे अमरपण परजडलें. ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करूस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच परी जेवणातच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी मुडे. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गोड परगटुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. जिविताचो उंडो सरमणेची कालसो तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता. जेजूची कुडां रगत सेवतली आमा समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिता पावलो आमच्या गोळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकोळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्त तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवन जुजे तिचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. समी अशें केले मागरे म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मोकलो रोदी बिगालात तुमच्या खातीर एक विशेष मागणी आसा. निलेश पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा ददलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले होकले पासोत आमी लीनपणी हे मागणे करता. तिचेर बापा तू आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्ना बेसान ती संतोषान सांगाता जियों भुरग्यां बाळांनी आपले कुटाम नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो. बापा सुखान ती तुका वाकाणू दुखान तुका उलो मारूं वावरान तो आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोष भोगो आनी तांच्या गरजांनी बार हाळूक करूं आनी सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोवं. भावार्थांच्या जम्यान ती तुका प्रार्थना करूं. मनशा मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारान सांगाती जियेल्ल्या उपरांत हांगा तांच्या भोंवतणी एकठांय असलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत सुख भोगूंक फावो. क्रिस्तांच्या सोमिया वरवीं आमेन. सोमिया जेजू क्रिस्ता ती तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाची तोंडां पळोवया बऱ्यो हांसो दिवया आनी शांती पाठोवया.
विश्वास फ्रांसिटा ह्यास जेजून तुमकां आज लग्न बांदात एकवट येयला आनी वस्तू जेजू ताच्या कुडीर ताच्या जेवणांत आमकां समेस्तांक वांटेली करता. ह्या ताच्या मोगाच्या जेवणाक आपुणें लाभलेली आमी सुभागी. तुवें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आमी प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा विश्वास आनी फ्रांसिटा, तुज्या पुतानी तुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनी देण्या पासून तुका दिन वासून विश्वास आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एक कोटलेली राबू आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं.
जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू नवरो तुमच्यो तकल्यो बागोवन धरा सरपदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरू तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मळ देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिव देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगां सदांच बरो सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाव भयणीनो फ्रांसिटा आनीक विश्वास लग्नामध्ये एक व्हडली म्हणटा आमकां सगळ्यांक खुशी आमी दोन थाळयो दियांक गे तांकां बिर्ना पाठोवया कंग्रॅच्युलेशन्स गॉड ब्लेस यू अँड लॉंग लिव युअर मॅरीड लायफ फादर पिटर डिसोजा काराराक आमी दोगी आसतली हांव आज हांगा सांगात आसा म्हजो बारी मोगाचो पाद्र्या आमी इश्ट त्या देखून म्हाका मस्त खुशी आमकां सांगलें थोडं हांवें फादर निलेश सांगात तूं काम करताय फादर निलेश हांगा एसिस्टंट आसलो ताची वळख तुमकां पयलें तावन आसा पाद्र्या पागी देव बरें करूं आनी फादर रॉकी पयस तावन बेळा तावन पळय हांगा पावला तुमच्या काजाराक तुमच्या पिरगेची थोडो तेंप विकार जावन तो आसलो तांकां देव बरें करूं म्हणटा बरें करून गायन केलां गायन मंडळी की दोन थाळयो दिया तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी ह्या मिसाच्या संभ्रमांत वर्त्या भक्तीपणान मोगान वांटो घेतला तुमकां देव बरें करूं फ्रांसिटा तूं आनी मुखार आमच्या पेरमनूर फिरगजेचो विकार जावन तुका आमच्या फिरगजेक मोगाचो स्वागत हांव म्हणटा विश्वासच्या नांवां तिकेत आनी विश्वास ही भुरगो तो आनीक म्हाका कोत्ताले म्हणे इज अ व्हेरी सिन्सियर बॉय तो खाली सांगला सांगून सोडटा हांसून सोडटा सांगून सोडता ताचे ती गाईल ना कपट ना हांवें समजल्या प्रमाणे आनी तुजे ती मस्त देणी देवान दिल्यांत आनी देखून ती पुरक जावन दीत तुमच्या कुटुंबांत आज कशें नेखेत्र आमी आयकत हांव तशें तुमी तुमच्या कुटुंबाची नेखेत्रां जाया तुमचे कुटुंब एक नेखेत जावन दी म्हणली आमची आशा आमचें मागणें आतां निमाणे करता म्हणटाना हे फोटो व्हंकलेन ह्या सांगाता आनी ताच्या उपरांत सड्ड म्हळ्यार 3 फोटो इगर्जेंत तुमच्या कुटुंबाक सांगाता ताच्या पयलें ते दस्खत घालूंक आसा व्हंकले न्हवऱ्यान आनीक वडोल रावुल्ल्या दोगां साक्षांनी सहकार दिवचो निमाणे करता तुमी तरणाटे ते कदलान तिके सायडी दवरा बता नीलर आनी सायडी दवरा कुर्सचे कुरवेन लेवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
honey, we just keep on keeping on. 'Cause love makes us strong. As long as we got love, we can't go wrong. We don't need no money, honey, you and I. What we've got together, money just can't buy what we've got. I got you, you got me, we got love. Check testing. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ever love nobody the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I've wanted to. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand.
I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I'm strong, I'm sure, I'm in control, a lady with a plan, believing that life is a neat little package I hold in my hand. I've got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Still I fumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love, a kid out of school, a fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. I'm just another woman in love. So pardon me if I should stare and tremble like a child. That wanting me look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I wanna be just another woman in love, a kid out of school, a fire out of control, just another fool. Touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman in love, just another woman in love, a kid out of school, a fire out of control, just another fool. Touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman. You may think that I'm talking foolish. You've heard that I'm wild and I'm free. You may wonder how I can promise you now this love that I feel for you always will be. For you're not just time that I'm killing, I'm no longer one of those guys. As sure as I live, this love that I give is gonna be yours until the day that I die. Oh baby, I'm gonna love you forever, forever and ever, amen. As long as old men sit and talk about the weather, as long as old women sit and talk about old men, if you wonder how long I'll be faithful, I'll be happy to tell
I'm gonna love you forever and ever, forever and ever. Amen. They say time takes its toll on the body, makes the young girl's brown hair turn gray. मोगाच्या सैर्यानो कार्ये वेळार प्रारंभ करच्याक आशेत हांव त्या देखून जिंकोण ह्या सभांगणाच्या भायर आसात देखून तुमी मुखार येवन तुमची बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. लक्षिलीं कुटुंबादारां लग्न पुरुषां वाग थंयसर येवच्याक विनंती करता. एंट्रन्सा कडेन वेचें लक्षिल्या कुटुंबादारांनी उरल्या सक्त्यांनी देखून हांगासर भितरसन तुमची बसका स्वीकार करच्याक आनी कार्ये वेळार प्रारंभ करूंक तुमचो सहकार आमी आशेत हांव. Forever and ever, amen. As long as old men sit and talk about the weather, as long as old women sit and talk about old men, if you wonder how long I'll be faithful, just listen to how this song ends. I'm gonna love you forever and ever, forever and ever, amen. I'm gonna love you forever and ever, forever and ever, forever and ever, forever and ever, amen. I still feel 25 most of the time. I still raise a little Cain with the boys. Honky tonks and pretty women, Lord, I'm still right there with them, singing about the crowd and the noise. Sometimes I feel like Jesse James, still trying to make a name, knowing nothing's gonna change what I am. I was a young troubadour when I wrote in on a song, and I'll be an old troubadour when I'm gone. Well, the truth about a mirror is that a damned old mirror don't really tell the whole truth. It don't show what's deep inside or read between the lines, and it's really no reflection of my youth. Sometimes I feel like Jesse James, still trying to make a name, knowing nothing's gonna change what I am. I was a young troubadour when I wrote in on a song. I'll be an old troubadour when I'm gone. Ladies and gentlemen, the most awaited moment is right here. I request each and everyone kindly enter the auditorium and have your respected seats. Mogachano atregan rakon rabullo. Ho sambramaso disu dela. Tadikun konni ube raun chenaka
सबार बसका आसात हांगासर मोगाच्यो बसका स्वीकार करणं हो लग्न संभ्रमच्याक तुमचे लगी मोगाची विनंती करता लक्षिली कुटुंबादारा मात्र थंयसर तुम्ही वेचे उरल्या सक्तनी देखून हांगासर येवन तुमची बसका स्वीकार करची. थँक यू. देव बरें करूं. A very good evening, ladies and gentlemen. Good evening. एकल्यानी पाटी गुड इव्हनिंग म्हणून म्हाका गुड इव्हनिंग ऐकना म्हाका गुड इव्हनिंग. देव बरी सांजिंग बोमोगाच्या मानेस्तनो मानेस्तिनीनो आणि संजीच्या सोबीत वेळा विश्वास आणि फ्रांसिटा हांच्या लग्नाचो संभ्रमच्याक जमलेल्या समेस्त कुटुंबादारांनो इष्टमंत्रांनो आणि मोगाच्या सैर्यानो. The book of Genesis, chapter 2, verse 18 says, Then the Lord God said, It is not good that a man to be alone. I'll make him a helper fit for him. वैमोगाच्या उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 2 वाक्य 18 अशें म्हणटा तेन्ना देव म्हणालो ददल्यान एकसुरें आसचें बरें न्हय ताका समसरकी सांगतीन हांव रचतलो. विश्वास आनी फ्रांसिटा जिविताची पावलां सांगता काडच्याक आज एक जाल्यान. विश्वास आनी फ्रांसिटा स्वप्नल्लें सोपान शेवटाक पावोवच्या खातीर आज एक जाल्यान. यस देव तेंपलांत एकामेकाचो उजवो हात तांणी धरला. मोगाची भास दिल्या विश्वासाची भास आपणायल्या आनी जिवीत सांगता सरच्याक कुटुंबाची बांदून हाडच्याक विश्वास आनी फ्रांसिटा हांणी लग्न बांद आसा केला आसता. ह्या संभ्रमाक जमलेल्या तुमकां समेस्तांक मोगान हांव स्वागत करता. जमलेल्या समेस्तांक मोगान आनी अभिमानान हांव स्वागत करता. कार्याक सुरवात घालूंक तुमची परवानगी आसा जाल्यार एक दोन घट्ट ताळयो दी आपण. इतल्यो ताळयो पवनान अखेरी म्हणा सर म्हाका आनीक इल्ल्यो ताळयो जाय. कम ऑन पुट युअर हँड्स टुगेदर. एक दोन घट्ट ताळयो दिवया सकता. थँक्यू. देव बरें करूं. आनी मगच न्हू दोन काळजां एक जातना कुटुंबां लागीं येतात आनी हो संभ्रम हांगासर संभ्रमच्याक दोनी कुटुंबां हांगासर आयतीं आसात. पयलें ह्या संभ्रमाक मोगान आपोवणें दिता. होरेतचें मोगाचें कुटुंब आसा सोजांग गेलें कुटुंब. होरेतच्या कुटुंबाक दोन घट्ट ताळयो दिवया आनी हांगासर तांकां आमी स्वागत करया. लेडीज एंड जेंटलमेन, can we please put our hands together and let's please welcome the Souza family. Come on, here we go. Come on. Come on. Solo नाइल्यार जायना. इलेशे हात हाय हाय करा पळय. रावा तेंच रावा. तेंच रावा. शकता. Come on, हाय करा इल्ले. Come on. इलेशे नाच कर. Come on. Come on. आनी मोगचे न्हू स्वप्नेल्लें सोपान जारी जातना संतोषाचे उमाळे सडटात. आनी हे संतोषाचे उमाळे घेवन हांगासर ह्या सभांगणाक येवच्याक आयतीं आसात. हो काल फ्रांसिटाची कुटुंबादारां लोबो गेलें कुटुंब. Ladies and gentlemen, can we please put our hands together and let's please welcome the Lobo family. Come on, here we go. Everyone, come on. Clap. ताळयो. लटो इल्ले हाय कर पळया. इल्ले सोतोने हसो. Come on.
And ladies and gentlemen, love is the key that opens the gate of happiness. Love is the key that opens the gate of happiness. संतोषाचें दार उक्तें करची चाबी आसा मोग. आनी ह्या मोगांत एक जाल्लें जोडें फ्रांसिटा आनी विश्वास हांगासर येवचे फुडें तांकां सांगत दिवची देडो आनी देडी आसात. मोगांती हांगासर येवच्या कायती आसात. Ladies and gentlemen, put your hands together. Let's please welcome the best man and the bridesmaid. Come on. Beach, hello. Why we bringing sun up to the beach, hello. Come on. The relationship Don't get Italian. is not your man, you is not my girl until we reach home. So you could jump up on your want and I go where up when you are like it. And if you feel to wine on Come on, dance away, Naka. Come on. like yourself, Come on. like yourself, like yourself. So you could jump up on your want and I go. Thank you so much, Devbrenkor. And ladies and gentlemen, from now onwards, they are no longer two, but one. What God has joined together, let no man separate. आस्तावन ते दोगांनय बगार एक कूड. जें देवान जोडिला ते मनीस मोडिना जावं. जिवितांत संतोष भोगचे खातीर एक जाल्लें जोडें विश्वास आनी फ्रांसिटा हांगासर आपलो लग्न संभ्रमच्याक येवंक अत्रेकता. तर तांकां स्वागत करूंक तुमी आयती आसात? नांदगे आसात गे? Are you all ready to welcome the dashing groom and the beautiful bride? Are you all ready? Yes. Then kindly rise. Saktan एक घडी बर उबीं जावया. गौरवान या जोड्याक या सोब्याक स्वागत करच्याक आमी आयती जावया. दोन गट्ट थाळयो दिवया. डीजे शान हाच्या संगीताच्या नादान ताळयांच्या शिवरान हस्त्या तोंडान विश्वास आणि फ्रांसिटाक स्वागत करया. Ladies and gentlemen, can you please put hands together and let's please welcome Vishwas and Francita. Come on. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, Come on, don't get the talio. I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash. हातांत हात घेवन तोंडार हासो घेवन काळजांत संतोष घेवन हांगासर आसच्या विश्वास आनी फ्रांसिटाक पळोवन तुमकां खुशी जाली गे? खुशी जाली गे? जाली जाल्यार एक दोन गट्ट ताळयो दिवया. मोगचनो दोन गट्ट ताळयो दिवया आनी एक घडीभर आमची बसका आमी स्विकार करया. एक घडीभर बसका स्विकार करच्याक विनंती करता. आनी मोगचनो काळजांत संतोष घेवन हांगासर हें जोडें हजर आसा आनी वेळार इतलीं जाणां आमी हांगासर आसा. विश्वास फ्रांसिटा पळया चारी कुशींनी लोक भरला. तुमच्या लग्न संभ्रमाक वेळार लोक आयला. ताका सगळ्यांक एक दोनी हात उबारन हाय म्हणा पळया दोगांय. हॅलो हाय सर्वांक. एकल्यान मात पाटी हाय केलें. ताणें हाय म्हणटाना तुमी कितें म्हणोंक आसा? हॅलो म्हळ्यार जालें. जायत गे हात उबान तोंडार म्हळ्यार जायना. हात उबान हॅलो म्हणा जाय. फ्रांसिटा आनी विश्वास दोगांय सांगाता म्हणा हाय म्हणा. हाय एवरीवन. वाव, that's so wonderful, so nice. जमलेल्या तुमकां समेस्तांक दोनूय कुटुंबाचे तर्फेन मोगाचो येवकार हांव मागता. आनी ह्या कार्याक आमकां मोगान आपोवणें दिल्लें आसा. आयचो होरेत विश्वास असो मोगाचो बापाय आसा बोमानेस्त विन्सेंट डिसोजा आनी आवय आसा बोमानेस्तीन शांती डिसोजा. एक घडी बरोबर जावच्याक विनंती करता. येस, तोंडार इल्लो हांसो दिया आज तुमच्या पुताचे खाजार. कमॉन थंय पळया. तांणी कशें पळय हाताक हात धरला तशेंच हाता हात धर. एक घडी बरो हांगासर येवच्याक विनंती करता. दोन गट्ट ताळयो तांकां आमी दिवया. सजांग गेल्या कुटुंबाक मोगान तांणी आमकां आपयल्लें आसा. तशेंच हो काल फ्रांसिटाची मोगाची आवय बापाय आसात. तांणी आमकां ह्या कार्याक मोगायन आपयल्लें आसा.
होकलिसो मोगासो बापय आसा बोमनेस्त फ्रांसिस लोबो आनी आवय आसा बोमनेस्तीन अनिता लोबो. तुम्ही हाताक हात दिल्यार सोबाय सरता. कमॉन तांकां एक दोन गट्ट थाळयो दिवया. तांकांय आमी हांगासर स्वागत करया. थँक्यू. आनी होरेताची मोगाची बहीण आसा स्पिडल देखीन तुमी एक बर हांगासर येवच्याक विनंती करता. तशेंच होकलेची मोगाची बहीण आसा अल्विटा खंय आसा या तुमी हांगासर मुखार येवच्याक विनंती करता. देडयो थंयसर सांगात दिया. देडे हांगासर सांगात दिया. हांगासर जमलेल्या हर एकल्या तुमकां मोगाच्या वोवळ्यांक ह्या सोबीत कुटुंबाच्या तर्फेन हांव मोगाचो येवकार मागता. अभिमानान तुमकां सोमेस्तांक हांव स्वागत करता. नव्या वर्साचे शुभाशय तुमकां पाठयता. Ladies and gentlemen, I accord a cordial welcome to all of you gathered here to celebrate this wonderful wedding of Vishwas and Francita. ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಧುಗಳೇ, ವಿಶ್ವಾಸ್ ಮತ್ತು ಫ್ರಾನ್ಸಿಟರವರ ವಿವಾಹ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತಗಳು. आणि मोगोचनो संतोष उमाळटा स्वप्नल्लें सोपान जारी जाला. वय लग्न बंदांत एक वोटल्यांत देवाच्या मांडावळी प्रमाणे ती एक जाल्यान आनी संतोष खंडीत जावन हांगासर व्यक्त करूंक जाय. एक जाणारी अशें म्हणटा, हॅपीनेस इज लायक अ परफ्यूम. हॅपीनेस इज लायक अ परफ्यूम. यू कॅनॉट pour it on others unless you get some drops on yourself. संतोष म्हळ्यार स्वादीक परमळा भशेन आपणा थंय तो घेतल्या शिवाय हेरांक तो दिवंक साध्य ना. तर हांगासर केक आसा. जिवीत गोडशें काडचे खातीर आस्तानी मेट काडला. तर हे केक खातीर आसतना तांकां आमी संतोष पटोवया, उल्हास पटोवया. वगेत केक खातीरची नाका, आमी तांकां काउंट डावन दिवया. आर यू ऑल रेडी? कितें म्हाका कांयच आयकना. आर यू ऑल रेडी? येस. नाव लेट्स गिव देम द काउंट डावन. हांव 10 म्हणटा, तुमी 9 म्हणा जाय. 8 म्हणटा, 7 म्हणा जाय. आनी म्हणलें तांकां आयक जाय. जायत गे? कम ऑन, हियर वी गो. 10, 8, 6, 4, 2 and let the celebration begin. Come on. Don't get the thalio. It might seem crazy what I'm about to say. Come on, thalio ravunchu naka. Don't get the thalio. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Thank you so much. एक दोन गट्ट ताळयो तांकां आमी दिवया. कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणया. जिवीत गोडशें जावं दी. ह्या गोडशे केकी बरी अशें आमी आशेवया. तुमी सक्तांनी तुमची बसका स्विकार करच्याक विनंती करता. तुमी वयर वसा, तुमची बसका स्विकार करा. And ladies and gentlemen, a wise man says, एक जाणारी अशें म्हणटा, life is not only to be lived, it should be celebrated. Life is not only to be lived, it should be celebrated. जिवीत केवल जियोंचे मात्र नहीं कहीं, ते आमी संभ्रमी जाय कहीं. We have to celebrate every moment of our life. And here we have a wonderful moment to celebrate the wonderful life of Vishwas and Francita.
शॅम्पेनाची बोतल ओपन करणं संभ्रम दत्त करच्याक होरेत आशयता आणि होरेतान ती जबाबदारी दिल्या तसो मोगाचो फ्रेंड आसा सुनील मोंतेरो देखील एक गडीभर मुखार येवच्याक विनंती करता हाती शॅम्पेनाची बोतल ताच्या आसा सुनील रेडी गी येस रेडी ओके सुनीलाक तुम्ही ताळयो दिवंक आसात नानलेरीलोचे लेट जाता त्या देखून तक्ता दोन गट्टे ताळयो दिवया ओवर टू सुनील मोंतेरो कम ऑन टू पॉप अप द शॅम्पेन बॉटल Yeah, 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 my friend. Whoa, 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 whoa. Come on, everyone. Talia na may nagkat. Yeah, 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 my friend. I'm here with a friend, and then we find out straight till the end. The end. We have real money to spend, So if you know who's a real brethren from long time, it's me and all my brethren that used to realign. And even when money was low, we were still fine. Cause we used to say that all that we go live big time, big time. So when I step inside, I bet you don't have to ask me who I'm rolling with, or if I hear with them. Thank you so much, Sunil, for that wonderful popping up of a champagne bottle. Thank you. देव बरें कर म्हणटा सुनील मोंतेरो तुका. आनी मोगचनो उल्हास आमी पळोवंक जाय. संतोष आमचे थंय येवंक जाय. विश्वास आनी फ्रांसिटा सो हो मोग आमकां हांगासर कळीत जावंक जाय. आयत्या आसात थंयसर मेबन किट्रीस तुमचे मुखार. And ladies and gentlemen, on this wonderful day, Vishwas and Francita says it to each other. It was not by chance we met. It was God's plan we accept.
On this day, we said yes at the altar. With his blessings, all our dreams come true. वय मोगचनो शेवटान आमकां एकामेकाक मेळयलें सोबीत हांसो थोडींच उतरां इश्टागत आसलेली मोग जावन बदलले आणि आज त्या इतिहासात नाही फकत मोग वणच्याक बगार जिबीतच वांटून घेवच्याक दोन तर निकाळ लागीं आयल्यान आमकां संतोष एक तरुण जोडे कुटुंबा जिवीत बांदूंक आज पांय दवरता आमकां संतोष आणि हो संतोष उतरांनी व्यक्त करच्याक आमकां खंडीत जावन मौन आसा तर हांगासर जमलेल्या हर एकल्याची काळजां मनां दोगनां एकठांय करना फुलांतुऱ्या भशेन ते एक करना हांगासर विश्वास आनी फ्रांसिटाक अर्पण करच्याक ह्या कुटुंबान विंचल्या एक व्यक्ती गांवान उडपी पांबूर फेर्गजेंत वस्ती करची वृत्तेन एक लेक्चरर जावन वावर दिवन आतां मणिपाल कॉलेजींत मास्टर्स इन सायकियाट्री शिकाप आपणावची मसूद कॉलेज ऑफ नर्सिंग हांगासर 6 वर्सां तिने सेवा दिल्या लेक्चरर जावन 6 वर्सां इस्रायल तिने वावर दिला लग्न जावन 4 वर्सां आनी एका भुरग्याचें देणें तांच्या कुटुंबा वर्तांत लग्ना वर्तांत देवान फावो केल्लें आसा तर आमच्या समेस्त नवी विश्वास आनी फ्रांसिटाक बरें मागच्याक कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणच्याक आनी तांची जिणी भांगाराची जावं अशें आशेवच्याक मोगान मुखार आपयता मिसेस ज्योती प्रिया डिसोजा. Ladies and gentlemen, can we please put our hands together and let's please welcome Mrs. Jyoti Priya D'Souza to raise the toast. Thank you, sir, for giving us such brief introduction. हांवें सांगचे पयल्यान ती उबे रावल्यात ओके जमलेल्या समेस सांग मोगाचो येवकार मागता प्रणाम पटयता आनी समेस सांग बरी सांस मागता सुरू करचे पयले होकल नवऱ्यांक एक म्हजे सवाल रेडी आसात गे तुमी रेडी आसात हांव लेक्चरर तुमी म्हजे स्टुडंट्स आता ओके कितले वर्सांचो मोग तुमचो 5 years सो म्हाका कितली सवाल ऐसार येत म्हण हांव चिंता न्ही ओके हांव वेल पाड करिना पूण म्हजे एकच सवाल तुमकां मोग म्हळ्यार कितें 5 वर्सांचो मोग न्ही तुमचो सो ह्या 5 वर्सांचो मोग तुमी ओट्टू करून म्हाका एक वर्डान सांगूंक जाय एकच वर्ड जाय म्हाका मोग म्हळ्यार कितें ट्रस्ट येस फ्रांसिटा मोग म्हळ्यार ट्रस्ट ओके सो दोगांचे जापी एकच आसा ट्रस्ट तितलेंच गे ह्या 5 वर्सांच्यान दुसरें कांय न्ही आसा गे एकामेकाचो सांगात बॉक्स ओके वय मोगाचे न्हू आज मोग म्हळ्यार बुनादी काल विश्वास आनी फ्रांसिटा तांची चिनयेची व्हड मेट तांणी काडला 2 विविंगड परिसरांत वाडिल्लीं 2 कल्सां आज लग्ना बेसांत एक जाल्यांत आसता तांकां सर बरें मागोवंक आनी उल्हासूंक म्हाका व्हरतो अभिमान आनी संतोष भोगता भलायकी मागचे फुडें ह्या दोनूय कुटुंबाची एक मोठ्यान ओळख आनी झलक तुमचे मुखार दवरूंक हांव कशी व्हरतां पयल्यान हांव फ्रांसिटाच्या कुटुंबाची वळख करून दितां मानेस फ्रांसीस लोबो आनी मानेस्तीन अनिता लोबो एक घडी दर उबे रावा तुमी आससांव मायेची फिरगस मरियाश्रम तलपाडीची आससांव वाड्याची हांकां दोगां भुरगीं मलगडे आयचे व्हंकल B.Com शिकोवन प्रस्तुत फादर मुलर्स हॉस्पिटल कंकनाडेर वावर करती आसा आनी दुसरें अल्विटा प्रिया लोबो एक घडी उबे रामा ते आपले शिकप रोशनी निलायन MSW इन मेडिकल एंड सायकॅट्रीन शिकते आसा हे जावन आसा आमचें एक ल्हान कुटुंब हांकां एक घडी तुमी तालयो पेटयात दयेकन तुमची बसका स्विकार करा आनी न्हवऱ्याच्या कुटुंबाची वळख करची तर सेंट सेबेस्टियन फिर्गस पेरमानूर
नित्यादर पयल्या वाड्याची मानेस विन्सेंट डिसोजा आनी शांती डिसोजा हांकां दोगा भुरगीं. पयलो आयचो नवरो विश्वास डिसोजा. विश्वास आपले B.Com शिकोन फादर मुल्ला होमिओपॅथी हॉस्पिटल देरल कटे आपलो वावर करन आसा. आनी दुसरे स्वीडल डिसोजा. सेकंड इयर BSc नर्सिंग इन मिलाग्रिस कॉलेजीन सेकंड इयर शिकते आसा. हांकांय तुमचो तालयांचो आवाज. भोव अपुरबायेची जोडे आज तुमच्या मुखार सोंपते आसा. वय मो वय गे वय मेड फॉर ईच अदर. विश्वास आनी फ्रेंसिटा काजरी जिवितान 3 संगती पालूंक आसात. आयका विश्वास आनी फ्रेंसिटा 3 संगती. ओके. पयली भास आज तुमी स्वंत कुशेन काजार जाता म्हणले आल्तरी मुखार आनी देवा समोर दिल्ली ती भास उडास आसा मू वय उडास तोरात. दुसरो एकामेकाचो उजवो हात धरून सुखान तशें दुखान पिडेन तशेंच भलायकेन विश्वासपणान आनी मनान लेखता म्हणली ती भास दिल्या मू दिल्या. तिसरे एकामेकाक घाल्ली ती मुदी त्या मुदयेक ना सुरवात ना अंत तशेंच तुमचो मोग आमार उरो. कित्याक गिमल्यार बोटाचे सिरयेक आनी काळजाच्या सिरयेक लागशिल्लो संबंद आसा. कळ्ळें मू. ओके. सो ही 3 संगती तुमी पालोवंक आसा. तशेंच जिवितांत तुमी 3 संगती पालतना 3 संगती आल्तारीक मान दिवंक आसा. पयलें मगण्याचे आल्तार. आज सावन तुमी सांगाता मागाचे प्रे टुगेदर. दुसरे जेवणाचे आल्तार. तशें म्हणल्यार दिसाक एक पावटी मनीस सांगाता बसून जेवेचे. ईट टुगेदर. खंयचे सकाळी जावं दी दनपारां जावं दी या राती जावं दी. आनी तिसरे विशेवाची आल्तार. तुमी तुमकां समर्पण दिवंक जाय म्हळ्यार स्लीप टुगेदर. ओके. विश्वास आनी फ्रांसिटा आज सावन तुमी सांगाता मिसाक वसाचे सांगाता मागाचे एकामेकाची बरी तालंतां आसल्यार प्रोत्साह दिवचे. एकामेकाच्या कामान सांगात दिवचे. सुखी आसल्यार रात बुटचे भितर सॉरी म्हणा. ओके. कोणी एकलो सॉरी म्हणूंक शिका. तेदला एकामेका मनस्ताप अवकाश आसचो ना. निमाणे तुमकां हांव एक टिप्स दिवंक आशेता. परफेक्ट मनीस म्हणलो कोणी ह्या संवसारान ना. वय मो डू यू एग्री विथ मी. येस. हर एकल्या तें कांय इल्लें बरेंपण उणेपण शेगून अवगूण आसलेंच देखून तुमकां एकामेका तें कितेंय बरेंपण आसा तर तुमी लग्न जिवितान क्रेडीट करते वसा. तुमकां गोत आसा मू क्रेडीट म्हळ्यार कितें म्हणून. वय मू. ओके. सो कितेंय आसल्यार तुमी क्रेडीट करते वसाचे. क्लियर. तर आयच्या ह्या बंगराल्या दिसा तुमकां हांव सर बरें मागता. रास उल्हास पाटयता. लांबावक बरी भलायकी सुख संतोष आनी संतृप्ती तुमच्या मुखल्या जिवनान हांव मागता. कंग्रॅच्युलेशन्स टू युअर विश्वास आनी फ्रेंसिटा. वन्स अगेन विश यू अ हॅपी अँड ब्लिसफुल मॅरीड लायफ. तर मोगाच्यो न्हू तुमच्या हाती असलो ग्लास खाली जावं दी अर्द जावं दी या फुल आसूं दी. वयर उबारचो आनी एट द काउंट ऑफ 3 तुमी म्हजे बराबर सांगाता म्हणत चीयर्स. Thank you, Mrs. Jyoti Priya D'Souza, for that wonderful toast. Bow upper bayan, hangasir mukhari yevno. Ya zodiac bare magla, Vishwas and Francita Chijini, Nandan Zaundi, Ashamanti Ashelia, Visnar once Utrantumchi, Jyoti Priya D'Souza, Tumkan, Dev Barangurmunda, Hat Kalya Sazalar, Don Mogacha Talio, Tankami Divya, Tankami, Dev Barangurmunia, Bow upper bayecha, Balaikecha, Utran. Animogachano, Balaike Mestrini Sarle. कितली वर्सां जालीं गे म्हणून 5 म्हणालीं ती कितेंय जावं ह्या 5 वर्सां आदीं तांच्या काळजांत मोग उदेल्लो 5 वर्सांनी तो मोग तांणी वाडयला काळजांत जगोवन दवरला
आणि मोग पवित्र म्हणून तांणी दाखयला आणि आज शेवटाक तांणी पावयला. कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आसतना विश्वास आनी फ्रांसिटा जें कितें तुमच्या काळजांत आसा, तुमची भोगणां सेंतिमेंतां भोगणां बंडरांतले थोडे हांगासर आमा समोर पातलावच्याक विनंती करता. मुखार येवचें आनी आमचे कडेन तुमी उलोवचें. मोगचनो आमचे उलोवणें इल्लें रावया, मोबायलां इल्लीं भितर दवरया आनी आज तांच्या भागी दिसा भांगरळ्या दिसा विश्वास आनी फ्रांसिटा आमचे कडेन उलयतात, आमी आयकुया. पयल्यान पयले हांव अर्घ दिता धन्या देवाक आयचो हो बागी दीस म्हाका फावो केल्ल्या खातीर आनी प्रिमाकी फावो केल्ल्या खातीर. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या रेस्पेर मीस भेटयल्या फादर सिप्रियान पिंटो, फादर पिटर डिसोजा, फादर रॉकी, फादर निलेश काळस्ता तुमकांय कालजतावन देव बरें करूं. हांव उपकार बावडून आशेता म्हाका ल्हानतावन आज पर्यंत बरें शिकाप दिवन ल्हान व्हड केल्ल्या म्हज्या मोगाच्या पप्पा मम्मीचो हांव उपकार बावडटा. जायती विनंती तांणी काडल्या तुमचो हांव कालजतावन उपकार बावडटा आनी देव बरेंपण म्हणटा. देव तुमकां बरी भलायकी आनी लांब हांव फावो करून दी म्हूण मागता. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा प्रिमाच्या पप्पा मम्मीचो तुमच्या मोगाच्या दुवेक म्हाका मोगान दिल्ल्याक ताचे हांव मोगान जतन करतलो म्हूण तुमकां हांव भास दिता. ल्हानतावन आज पर्यान म्हाका सांगात दिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भयणीचो हांव उपकार बावडटा. तशेंच प्रिमाच्या भयणीचो हांव उपकार बावडटा. हांव उगडास काडूंक आशेता देवा दिन जाल्ल्या म्हज्या आबा मायेचो, पोदोर्नीचो आनी कुटुंबांत सरलेल्या सर कुटुंबादारांचो तुमकां ससनाचो विशय मागता. म्हज्या काजाराच्या संभ्रमाक सर रितीन कुमत केल्ल्या सर म्हज्या कुटुंबादारांचो आनी इश्ट मंत्राचो हांव कालजतावन उपकार बावडटा. म्हज्या संभ्रमाक हजार जाल्ल्या सर लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार बावूंक आशेता आमकां देडो आनी देडी जावन सांगात दिल्ल्या अलेस्टर जोस्टन सेरावो, हॅनविल डिसोजा, अल्विटा प्रिया लोबो आनी जस्विटा लोबो तुमकांय देव बरें करूं. आमचे वळखण दिवन आमकां बरें मागल्या भलायकी मेस्त्रीन मानेस्तीन प्रिया डिसोजा तुमकांय देव बरें करूं. म्हज्या काजाराच्या संभ्रमाक येवंक असाध्य जाल्यारय म्हाका बरें मागून धाडल्या परगांवांताच्या सर कुटुंबादारांचो हांव उपकार बावडटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वाड्याच्या गुरकाराचो, प्रतिनिधीचो, सर वाड्यागारांचो आनी एनजीटी मेंबराचो हांव उपकार बावडटा. आयच्या ह्या कार्याचें डेकोरेशन केल्ल्या गोल्डन हार्ट सुनील आनी पंगड तुमकांय देव बरें करूं. तशेंच रुचीक जेवण तयार केल्ल्या माबेन कॅटरर्स नेल्विस आनी टीम तुमकांय देव बरें करूं. तुमकां ह्या कार्याक सावंड्स ओदकसून दिल्ल्या गीता सावंड्स सूर्या मामाकी देव बरें करूं आनी DJ शानाकी देव बरें करूं. MC जावन हे कार्य सोबयल्ल्या रोशन सांतमेर सर तुमकांय देव बरें करूं. आयच्या ह्या कार्याचे फोटोग्राफी केल्ल्या स्टार स्टुडिओ पाच्चू पेरमानूर तशेंच लाईव्ह प्रसार केल्ल्या डेल्सन मिडिया आनी किरण स्टुडिओ तुमकांय देव बरें करूं. सिनेमॅटिक्स विडियोग्राफी ಮಾಡಿದ ಮಶೂಕ್ ನಿಮಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ह्या कार्याचे SFX फायर वर्क्स केल्ल्या लिशान डिसोजा टीम देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या काजाराच्या संभ्रमाक मोगान आयिल्ल्या सोमेस्तांक एकच उतरान देव बरें करूं. आमच्या मोगाच्या उतराक पाळो दिवन आयिल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं.
मोवाळ उतरां काळजांतावन आयलेली मोवाळ भोगणां ती आयच्या दिसा आमो समोर दवरलेली. येस, विश्वास अँड फ्रांसिटा एक गिडभर उबे रावचे. मोगान मुखार आयल्यांत काळजाचे उमाळे हामा समोर दवरल्यात. हातकली आसा जाल्यार दोन गट्ट ताळयो तांकां आमी दिवया. भोव अपुर्बायेन तांचे काळजांचे उमाळे आमा समोर दवरल्यात. कितेंय जावं, विश्वास आनी फ्रांसिटा कडेन इल्लें उलोवया आमी आज तांचो दीस. उलयांगी रायट, ओके. येस, विश्वास अँड फ्रांसिटा वडोल भलायकी मेस्त्रींनी सारलें कितल्या वर्सांचो लावगी म्हणून. ओके, 5 वर्सांचो म्हणो तुमी. एक्झॅक्ट कांय जाप आसा गी कितल्या तेंपाची तुमची वळख? 2021 January 31st. फ्रांसिटा सेम 2021 January 31st. तो दीस उडास आसा, ती घडी तांकां उडास आसा. सादारण 5 वर्सां वय मो. येस, विश्वास तुमचे मदें, तुमच्या दोगांय मदें कोण सड्ड उलयता? प्रिमा. फ्रांसिटा तेन तूं उलयता गे. कोण पाप मोचतो? विश्वास. हांव फ्रांसिटा ओके. कोणाक सड्ड राग येता? विश्वास. दोगांना की. फ्रांसिटा सेम दोगांयकी राग येता. ओके, आतां आनी एक सवाल विचारता. जैत गे, कोणें पयलें गिफ्ट दिल्लें? खंयचें गिफ्ट? खंयचेंय जाता. कोणें पयलें गिफ्ट केल्लें? हांवें. फ्रांसिटा करेक्ट गे. ओके, अकरेचे सवाल विचारचे पयलें आनी एक सवाल तुमकां विचारता. तुमी दोगांय सांगता सड्ड वेळ करचूनचो खंयच्यान? मोबायलांत गी, मुवी थिएटरांत गी, पार्कांत गी, या सांगा. बोवंक. ओके, कितेंय जावं. अकरेचे सवाल. विश्वास, फ्रांसिटा थंय तुका मानवोनचो बरो गूण खंयचो? साबार गूण आसात, हांव जाणा. तुका मानवोनचो, तुका खुशी जावनचो एक बरो गूण तुका लायक जावनचो खंयचो? हांव कितले झगडले रे तेत येवन सॉरी सरता. वाव. फ्रांसिटा, द सेम क्वेश्चन गोज टू यू. विश्वासांत तुका मानवोनचो बरो गूण खंयचो? वन थिंग विच यू लायक हिम इन द मोस्ट. ताजे कायंडनेस. ताचें कायंडनेस. कितेंय जावं, ताचे कायंडनेस आनी मोग हो सदांच आसूं दी म्हणून आमी आशेवया. जर तर आमच्या ग्लासांत कांय उरलां जाल्यार आमी वयर उबारया आनी हांव 3, 2, 1 म्हणटा. यू हॅव टू से कॉंग्रॅच्युलेशन्स विश्वास अँड फ्रांसिटा. म्हणटात गी पनपरा बायमा. पनपराता. ओके, कितें म्हणा जाय तुमी? कॉंग्रॅच्युलेशन्स विश्वास अँड फ्रांसिटा. कम ऑन. काळजांतावन ते येजय. हांवें सांगलां म्हणून सांगचें न्हय. मोगान काळजांतावन ते येजय, तोंडातावन ते भायर येजय आनी तांकां ते पावत जाय आनी विश्वास आनी फ्रांसिटा खुशी जाय जाय. कम ऑन, हियर वी गो. 3, 2 and 1. पुरो गे ना गे अरे पावो ना गे तांकां. 4 जाणांनी मात सांगलें म्हूण चिंता. संतोष पावया आज. विश्वास आनी फ्रांसिटा एक जाल्यार. कम ऑन, हियर वी गो. 3, 2 and 1 वन्स अगेन. Thank you so much. That's the wonderful spirit. देव बरें करूं म्हणटा. Cheers to the wonderful life, Vishwas and Francita. Thank you. देव बरें करूं. Kindly have it. थंयसर पटल्यान उबे असलेल्यांक एक कळोवणी हांगासर थोड्यो बोचका आसात ह्या सायडीन. देर आर सम सीट्स, some chairs available here. I kindly request you to kindly get inside the auditorium and kindly be seated. Hangasar, ya baglek, hangasar todin chair asat. Yeah, kindly come. Hangasar bosa. Things are kon ubi asat. Hangasar mukarion bos chak vinati karta. We have some chairs vacant here. I kindly request you all come and occupy those chairs.
ಯಾರು ಅಲ್ಲಿ ಹಿಂದೆ ನಿಂತಿದ್ದೀರಿ, ಕೆಲವು ಚೇರ್ಸ್ಗಳಿವೆ, ಖಾಲಿ ಚೇರ್ಸ್ಗಳಿವೆ ಅಲ್ಲಿ, ದಯವಿಟ್ಟು ತಾವುಗಳಲ್ಲಿ ಬಂದು ಆಸೀನರಾಗಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. Check. Hello, check. Test. आणि मोगचनो भागी सुवाळो हो. विश्वास आणि फ्रान्सिटाची जिवितांत भांगाराच्या अक्षरांनी बरे जैजल्लो दीस हो. आज विश्वास फ्रान्सिटाक म्हणटा, हजार आबोली गुंतून हाडटलो, तुका मळतना हांवें फुलतलो. हजार नक्तिरां कुंटून हाडटलो, तुका सोबयतना हांवें सोबतलो. तूं येताय म्हज्या चिंतनान, तूं येताय म्हज्या काळजान, तूं येताय म्हज्या करण्यान, म्हजेंच जा तूं मोगा. वय आपणाचें करून घेवच्याक विश्वास आयतो आसा. लग्न जिविताचो पयलो नास हांगासर सदर करच्याक विश्वास आनी फ्रान्सिटा आयती आसात. मोगाची विनंती आसा तुमचे लागीं. मोगान आमी आयल्या, हर एकल्या लागीं सेल फोन आसा. देखून लायट्स ऑफ जाताना सगळ्यांनी देखून सेल फोन भायर काडचे, फ्लॅश लायट ऑन करचो आनी तांच्या संतोषांत आमी वांटेले जावचे. ते फ्लॅश लायट इल्लेशे मूव करचे आनी संतोष हांगासर दत्तो करचो. येस, ready? Right. Vishwas and Francita, are you ready? Can you please switch off the lights? Kindly take off your cell phones. Cell phones जायकन भायर काडा. फ्लॅशलाइट ऑन करा. आमचो मोग ह्या जोड्यातय आमी दाखोवया. हो वेळ विश्वास and Francita तुमचो. Come on everyone, I request you all, kindly take out your cell phones. Switch on the flashlight. Over to Vishwas and Francita. Come on. Let's make this day, the time, a wonderful one. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Wow. What a wonderful dance. खुशी झाली जाल्यार एक दोन गट्ट ताळयो दिया पळया.
How was the dance? कशा आलो डान्स बरो आसलो मो येस ओके डन आता आनी मुखार तांच्या नाचपांत आमकां सांगात दिवंक आसा शॉर्ट वेडिंग मार्च आसा ते देखून देखून हे वेडिंग मार्चाक तुमचो सांगात आवाज येता विश्वास फ्रांसिटा तुमी इल्लें हांगासर मुखार येवचें देडो देडी तांकां सांगात दिवचें कम ऑन रायट. And ladies and gentlemen, we have a short wedding march and short line dance here. I request you all kindly join. Sakkat zodiani hangasar tanka sangat diunchak vinanti karta. Konni thai bosche naka dekhan. Yeah. Kindly sakkat zodi terni purni kunin zata. Married couple sat zaije म्हणून right? Chedon zaije म्हणून chedo zata chedo zata. Please make a couple just for the line dance. For the second waltz, you can go back, but for the line dance and wedding march, kindly, I want your support. They can सक्तनी मुखारी उन चाक विनंती करता ये या बसल्यार कार्यां सोबाना तांकां संतोष जायचे. Come on. I want few couples here. They can इल्लोसो बरें मोन आमी दाखोवया इल्लेशें बरें मोन कितलीं जोडी आसात देखीर मुखारी उन चाक विनंती करता. Kindly come forward. Yeah, देखीर मुखारी उन चाक विनंती करता. Please come. Yeah. Aniki todin zodin sai maka. Yeah, please come. Kindly come forward. Yeah. Let's karchinaka. I want some more couples. Come on. Let's make this day the time wonderful one. Tumi mukara ilar mata santosh zata. Come on. Aniki todi boslyant lajjetat. Yeah, kindly come. Yeah, just sangat dilar zalem. Please come. Ani koni boslyant dei. Francita, Vishwas, कोणा एक जरा पोंका आगी कोणी तुमका जळकात आदगी डेंझिल yes please right श्रुती yes आणि कोण आसा या please come वसा आणि कोणी आसात ग्लॅन्स्टन आणि ग्लेनिशा सुनील आणि प्रीती एन्सन ग्लॅन्स्टन गॅल्विन वाव या मुखारे या संतोषान हो वांटो आम्ही सोबूया. आर यू ऑल रेडी आसात की आर यू ऑल रेडी कितें आज साळत भायर येना आर यू ऑल रेडी वाव दॅट्स अ वंडरफुल टाइम. नाव लिसन इट्स अ वेडिंग मार्च स्पोर्ट्स डे चे मार्च पास्ट नहीं लेफ्ट राइट कनियो ओके यू विल हैव टू डांस एंड कम होप यू विल डू दैट डांस करने जे ओके ने यस कम ऑन लेट्स गो विथ डिजिशन कम ऑन Rahul added come on everyone come on adwair kara clap come on say the saints were marching in oh when the saints come on everyone go marching I want to be in that number when the saints go marching. Yes, come on, follow. Come on, let's say dance करने उसे. Come on. Begins to shine. Everyone. Oh, when the sun begins to Right. shine. Boss लेने वो कितना बोस होना. हमें ताली होती उनका साथ. Let's share the wonderful couple. Let's share the lovely couple here. Come on. I want you all to dance and come. Come on. When the saints Everyone. go marching in. Oh, when Right. the saints go marching. Let's share them out. Let's clap. Come on. I want everyone to dance. Come on. Come on. Please come back to the way Come on. Please come back to the Boss लेने से ताली होती है आपल्या. Come on. I'll be here in the rain. So lovely. Come on. I'll be waiting, my darling, for you. Please come back to the way Come on. Here. Up in the hands up in the air. Come on. Everyone. I'll be waiting, my darling, for you. Come on. She'll be coming down the mountains when she comes. Come on. She'll be coming down the mountains when she comes. She'll be coming down the mountains. She'll be coming down the mountains. She'll be coming down Come on. the mountains when she comes. Come this side. She'll be riding 6 by horses when she comes. Come on. She'll be riding 6 by horses when she
दोघे तर मग ना From the next line, come on. Wow, come on. Brown girl in the ring. Come on. She's a brown girl in the ring. Come on. Say it. Brown girl in the ring. Come on this side. Come on. She looks like the sugar in One. the plum. This side. Show me emotion. Come on this side. Tra-la-la-la. Come on this side. Show me emotion. Come on. Tra-la-la-la. Say it. Show me emotion. Come on. Tra-la-la-la. She looks like the sugar in Come on. the plum. Okay. तेंसर इल्लेशे सुमार वापळ्या राईट जाको पावतागी इल्ले मुखारया जाको पावता आमचे इल्ले मुखारया इल्लेशे एक्सरसाइज आसा करता गी इल्लेशे एक 2.5 minutes ओके गे इल्लोसो डान्स केल्यार जालें येस डीजे शॉन सकट त्या सायडीन पळया गोवन रवा येस डीजे शॉन हियर वी गो सिंपल वन आत वयर गेला कम ऑन Come on, go this side. Come on, come this side. Change. That's so nice. Come on, change. See, don't you have to wear gala. Down. Up. Shake your body. Come on. एक हात वयर दवरा. एक हात फ्रंकडा. Come on, okay? Come on. Bend your body. Come on. Everyone. Yes. Come on. Come on, do this. Come on. Go that side. Change. That's so nice. Come on. Yes. Say. Come on. Illa panka dalaya. Come on. Come on. Yes. Come on. Wait. Clap. Wait. Come on. Wow. Yes. Gangnam style atage. Yatage. Kariyange illeshe. Gangnam style. Huh? Wait. Okay. I come. एक पाय वयर रुकोला त्याच्या वयर दोन हात धरा Open Gangnam Style. चेंज ओके आता हांवें केल्लें बरी जालें Come on. Come on. Come on. Come on. Last one, okay? Ready, Asad? Come on. Everyone. Come on. Come on. Come on. Come on, turn. Wow, so nice of you. Thank you so much. आता second waltz, right? Pick your partner. तुमचे partner काही असतात पळया. And let's go with the second waltz. Come on.
भितरलो देव फुलां जातात ओळून मोल बायलो तो नदर आमचे पडोन सुकली गेली उडोन नुस्तें पळयता उडोन निर्मळ आयलें गळोन उदकाचे मारून लाग उगडलें मोगाचें दार मोगाचो गोळ्यांकार पयस चिंतनाचो बार थँक यू सो मच फॉर द वंडरफुल डान्स मुखार आयल्यात सांगत दिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा स्पिन्स्टर्स हांगासर रावा 18 वर्सां भरलेलीं काजर जायनातलीं तरणाटी चलयो हांगासर रावा उरलीं पुरा तुमच्या बसकेक वेचाक विनंती करता येस कमॉन वडोल डान्साक आयिल्लीं अबाव 18 डान्साक आयिल्लीं पाटींग गेलीं बसलीं पळय तांणी मुखार येवचें आय रिक्वेस्ट ऑल द स्पिन्स्टर्स अबाव 18 वर्सां जाल्लीं काजर जायनातलीं देखून हांगासर मुखार येवच्याक विनंती करता लेट्स हॅव द टॉसिंग द बुके कमॉन इल्लें पाटी वसा पळय इल्लें पाटी वसा रायट नाका तुमी हांगा या विल डू दॅट कमॉन फ्रांसिटा यू गो दॅट सायड कम हियर तुमी ते वसा रायट सेकंड हांगा पळया विश्वास कम हियर रायट लेट्स गो विथ द स्ट्रेट लायन रास पडा नाकात रायट लेट्स गो विथ द स्ट्रेट लायन इल्लें सांगा दिया पळय रायट कम ऑन डीजे शॉन लेट्स हॅव अ क्विक म्युझिक फॉर दिस कम ऑन आमचे पयले इल्लेशें कम ऑन इल्लेशें डान्स जायचे म्हाका कम ऑन आय वॉन्ट सम मूव कम ऑन चेंज द स्टेप कम ऑन वारे वाह कम ऑन with the countdown of 5 4 3 2 1 come on 5 4 3 2 1 and here we go Francita come on right thank you so much wow Francita please come here Vishwas मुखार आयिल्ल्या सांगात दिल्ल्या सगळ्यांक एक दोन गट्टे ताळयो दिवया मोगान मुखार आयल्या थँक यू सो मच फॉर बीइंग हियर ऑन देयर स्पेशल डे येस व्हॉट्स युअर नेम Anlin. ओके डू यू नो व्हॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस I know. व्हॉट इज दॅट There's still around 7 to 8 years left. So. Oh, okay. Anyways, all the best for you. All the best. सांगत दिल्या तुमकां देव बरें करूं. One quick photo with the Vishwas and Francita. Right. Now, yeah, you can kindly be seated. Francita, तुवें थंय वचून बसचें. तरणाट्या चलयांक कित्या मात्र चान्स म्हणून विश्वास विचारतलो. तरणाटे चलय आसात म्हजे फ्रेंड्स आसात तांकां एक चान्स जाय जे म्हणून नाव आय रिक्वेस्ट ऑल द बॅचलर्स अबाउट 18 दॅट आर नॉट मॅरीड यू हॅव अ स्पेशल गिफ्ट हियर आय रिक्वेस्ट यू ऑल काइंडली कम फॉरवर्ड अबाउट 18 18 वर्सां वयले या कम अश्विन या प्लीज कम राईट अबाउट 18 18 वर्सां वयले काजर जायनातले राईट हांगा द सेम तेंद्रावा विश्वास कम हियर राईट इतलेच गे आय वॉन्ट सम मोर ओके आई वॉन्ट सम मोर इल्ले पाटी वसा राईट इल्ले पाटी वसा 15 या आई वॉन्ट एटलीस्ट 15 या जस्ट गो बॅक 18 जाल्ले कोणी नात गे या अश्विन ये नो प्रॉब्लेम सूट गल्लेच जायचे म्हणून ना या some more very good you have a special gift here special gift asa 1 2 asa adge Calvin Glanston ala Vishwas kitle mogana paita palya yeah please come all right
I think that's enough. Yeah, मुखार या. Illish ishine. Ashwin, come this side. Hanga. Illish bade pro. Yeah, come this side. Come this side. Come this side. Yes, that's so nice. Come on, come on, come on. Let's have a beautiful music here. Come on, DJ Sean. Come on. Come on. वो get रहा ना तने music गलने dance करो. Come on. Dance के लिए शुरू सुनना. Come on. Now you don't believe fool. Come on. Ah bébé je m'en fous. Ah bébé je m'en fous. Now we Otina, Sokoto, Otina, Sokoto, Otina, Otina, Sokoto, Otina, Sokoto, allez Otina, Sokoto, Otina, Sokoto, Otina, Sokoto, Otina, Sokoto. I be say I love you so, bet you tell me no no no. Make we go my bungalow, then we do re mi fa so. Baby oh, I go love you, make you no worry. Baby oh, if I give you belly, na me my gas. So baby give me that bum bum, give me that bum bum. Baby give me that bum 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 bum. Give me that bum bum bum. Baby give me that bum bum, give me that bum bum. Baby give me that bum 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 bum. Give me that bum bum bum. Angelina do me a pelefou. Now you don't believe. Yes. सक्तांचे दोळे सोमांदरा पळा विश्वास इल्ले मुखारे येस सक्तांदरा सगळ्यांचे दोळे रिब्बन वयर नात त्या रिब्बनाक बांधलेल्या त्या बोतली वयरात दिसता गी राईट विश्वास ब्लॅक डॉग वाव फ्रंट दिसा नांगे अळे पळया आता दिसलेंगे वाव खुशी झाली राईट नाव गेम इज सिंपल विश्वास विल कट वन रिबन कोणाचे रिबन कट जाता बोतल तांची मजा आज राती यस कने फ्रांसिटा या तुझो सांगात विश्वास आशेता हांगे सर कम ऑन राईट यस इल्ले मुखारे या राईट कम ऑन लेट द म्युझिक ऑन 3 2 and 1 come on come on yes come on Francita yes bravo yes कोणाचे उरता पळया very good come on that's so nice come on कोणाचे उरता wow don't get it तालियों दिया come on everyone yes तुझे नाव किती रे बाबा Kristen full now Kristen Ponnachan. what's your name full name Kristen Ponnachan. what do you do now I'm doing my final year MSW. okay final year MSW Vishwas friend right no okay Arpita's friend right come on don't get the तालियों दिव्या तांकां आमी congratulations म्हणया let the party begin come on thank you so much देव बरें करो thank you so much देव बरें करो Ani mogocino. Solo to solo. Seli vine apurna. Seli ti seli. Dadल्या विने अपूर्ण. जाता दादल्या स्त्रियेचे मिलन. संभ्रमता कुटुंबा जीवन. आयची होकाल धोव्या गावणार सोपता. कुटुंबा जिविताक वेंग मारता आसतना
अंकवारपण सांडटा आनी हाचो संकेत जावन तांबडो रंगाळ साडो तेणें न्हेसोंक जाय फुलां भांगारांनी तिका मान करूंक जाय तर आयच्या ह्या वखदां आयच्या व्हंकलेक साड्याक उठोवच्याक मोगान मुखार आपयता होरे ताची मोगाची भयण आसा स्विडल देखून तुवें मुखार सरचें आनी व्हंकलेक साड्याक उठोवच्याक विनंती करता फुल्ल भांगार साडो घेवन देखून दोनी कुटुंबाच्या स्त्रियांनी मुखार येवन सांगात दिवच्याक विनंती करता दोनी कुटुंबाच्यो स्त्रियो देखून मुखार येवच्याक विनंती करता तुझ्या रूपाक बुलोवन हांवें उतर दिलें गो तुका तुझ्या रूपाक बुलोवन हांवें उतर दिलें गो तुका सरक्याचे फूल तू सोपियाचे माणिक उस्वाडाचे तू आजा सरक्याचे फूल तू सोपियाचे माणिक उस्वाडाचे बारा सोरोन तेरा लगली माय खाजार करके माखा बारा सोरोन तेरा लगली माय खाजार करके माखा सेजरा वाड्यांक सांगो नाका गे माय लज दिसता माखा सेजरा वाड्यांक सांगो नाका गे माय लज दिसता म्हाका तू आमच्या सरक्याचे फूल तू सोपियाचे माणिक उस्वाडाचे तू आमच्या सरक्याचे फूल तू सोपियाचे माणिक उस्वाडाचे आनी मोगचनो हो काल फ्रांसिटा थंयसर पावल्या सांप्रदायिक साडयार सोपच्याक फुलां भांगारांनी नेटच्याक आनी शेगुनांची सूण जावन सोजून गेल्या कुटुंबाक उजवो पांय दोन येवच्याक ती आयती जावच्याक थंयसर गेल्या थोडो वेळ आसा एक अर्दो घंटो म्हणी आमी दिवंक जाय करेक्ट न्ही विश्वास विश्वास वय वय खंय करेक्ट ओके अर्दो घंटो आमी थंयसर दिवंक आसा कितेंय जावं हो अर्दो घंटो विपाटचो नाका पयलें विश्वास आशें येता सकट सूट घाल्ले तीम ड्रेस घाल्ले तीम टाईज घाल्ले सकट हांगा येवन तांकां सांगात दिवच्याक विनंता आय रिक्वेस्ट ऑल द मेन विथ द ब्लेझर विथ द तीम टाय ऑर विथ द सूट काइंडली कम फॉरवर्ड जस्ट फॉर अ फोटोग्राफ हियर देखन सकड़ा ऑल द मेन विथ द सूट तीम टाय ऑर विथ द ब्लेझर ऑफ एनी कलर I request you all kindly come forward. Deikern सूट घाल्ल्यांनी मुखार येवन होरेताक एक फोटो जाय जे खंय हांगासर सांगात दिवच्याक विनंती करता ऑल मेन कम ऑन राइट या प्लीज कम मेन राइट कम ऑन Never seen you looking so lovely as you did tonight. थंयसर भायर आसले सूट घाल्ले कोणी आसा जाल्यार भायर कोणी आसा जाल्यार तांकां खबर कळया भायर धाडा तांकां भितर धाडा सॉरी भितर धाडा कोणी आसा जाल्यार भितर धाडच्याक विनंती करता रायट आसात की या या
check. मग चनो थंयसर सेट जाता म्हणसर थोड्यो कळोवन यो हांगासर जेवणाचेर प्रार्थना जाल्या उपरांत जेवणाची कावंटरां थंयसर उक्तावण जातली 2 नॉन वेज कावंटर आसा 1 वेज कावंटर आसा ताचे उपरांत सायडीन थंयसर जें कितें आसा तुमी कॅन घेवच्याक तुमचे लेगी विनंती करता ಪ್ರೀತಿ ಬಂಧುಗಳೇ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಭೋಜನವನ್ನು ಏರ್ಪಡಿಸಲಾಗಿದೆ ಯಾರಿಗೆ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕುಂಟು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಾಡಬಹುದು ಇಲ್ಲದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿ ಮೆಬನ್ ಕೇಟರ್ಸ್ ಅವರು ತಯಾರಿಸಿದ ಭೋಜನದ ಕೌಂಟರ್ಗಳು ಓಪನ್ ಇವೆ ತಾವುಗಳು ಅಲ್ಲಿಗೆ ತೆರಳಿ ಭೋಜನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿಸಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ 2 ನಾನ್ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ಗಳಿವೆ 1 ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ देखीन बोसा कळोवणी अशी आसा दैकर्न जवान जाल्लेंत कोणी घरा वेचे नाही संभ्रम मुग्धना जवान जाल्लेंत कोणी घरा वेचे नाही विश्वास आणि फ्रांसिटाक बेसांव दिवंक आसा शुभाशय पाठोवंक आसा त्या देखून जवान जावन इल्लो संप्रदायिक वांटो आसा 15 मिनटाचो त्या उपरांत तांकां बेसांव दिवन मागीर घरा वेचाक विनंती करता आतां कशें बसल्यात पळय रवा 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 कोणी पाटी वचनाकात वेट फॉर मेन कोणी पाटी वचनाकात आतां कशें बसल्यात पळय तशेंच बसून साकार दिवच्याक विनंती करता कायंडली बी देयर फॉर सम टायम एक घडीभर उबीन जावया जेवणाचेर आशिर्वाद आमी मागया मौन सांबाळच्याक विनंती आसा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन मोगाळा बापा विश्वास आनी फ्रांसिटा हांच्या ह्या लग्न संभ्रमांत आमकां समेस्तांक हांगासर तुवें एकवट आयलाय तांचे लग्नाचे जिवीत शाबीत जावं अशें आमी मागता आसतना तांच्या कुटुंबा खातीरय आमी मागता तांच्या कुटुंबान आमकां म्हणून ह्या संभ्रमांत आसा केल्लें लग्न संभ्रमाचें जेवण आतां आमी जेवंक वेता हें जेवण तयार केल्ल्या माबेन केटरस तोकोट्टू हांचे वयर सेंकवेच्या समेस्त वयर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण सेवले वरवीं कुडीची आनी मुतीची भलायकी आमकां लाभय मोगान आनी एकवटान ह्या समाजेंत आमी जी अशें जायशी कृपा आमकां दी म्हणून आमी मागता सांगाता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन डीजे शान आसा नाचपाक आनी उक्तें आसा जें कोणाक नाचोंक आसा मुखार सरचें आनी जें कोणाक जवान पयलें जाय जवान सेवच्याकी विनंती करता कम ऑन हियर वी गो ऑल द मेन विथ द ब्लेजर डीजे शान कम ऑन कम ऑन Zai go maka sobit vocal zai go maka sobit vocal zai go maka Beses ragan zaun kiत्याक वेताय धावून तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावून मोगान जायते बाये घडटा केन्ना हांसता केन्ना रडटा पूण तें तुवें हांवें सोसमोचें पडटा मोगान तूं म्हजें सूख मोडटा मोगा सोरू कोपान आसतोस तूं लागोना म्हाका तासो मोग केलो लो पडून धांवता कशें हाका धरून दोर्यान लोडून वयता मोगाचें तारून बायल्यान दोलयता म्हणून बेश्टें उरलें मोग सोस मोना पळयान हे रागान फुल्लें खूब लागता हे कोणाक lovely kicking roller-ball, pretty foxy hen. Oh, she's a lovely, lovely, lovely looking, pretty, a lovely, lovely kicking, pretty, a lovely, lovely looking thing. Oh, she's a roller-ball, lovely looking, roller-ball, lovely kicking, roller-ball, pretty foxy hen. Oh, she's a lovely, lovely, lovely looking, pretty, a lovely, lovely kicking, pretty, a lovely, lovely looking thing.
रातीचे जीत पडोवन जेवण लोकांक रोसाचे कासारातीचा उड्या मसाचे रेस्पेराचे मीस जात स्वकले घेवन कंट्री बँडार येता सोलोन बाराय देडे फाटल्यान म्हज्या येतीत नासोन दमास्काची जत्री धोरण रेस्पेराचे मीस जात स्वकले घेवन कंट्री बँडार येता सोलोन बाराय देडे फाटल्यान म्हज्या येतीत नासोन दमास्काची जत्री धोरण खुशी जाता सांगोंक आतां बरी खबर पावसा आदीं बेगीन आसा म्हजें काजार खुशी जाता सांगोंक आतां बरी खबर पावसा आदीं बेगीन आसा म्हजें काजार सदांच म्हज्या फाटल्यान I was at a dance when she caught my eye, standing all alone, looking sad and shy. We began to dance, swaying to and fro, and soon I knew I'd never let her go. Blaming on the bossa nova with its magic spell, blaming on the bossa nova that she did so well. Oh, it all began with just one little dance, but ended up a big romance. Blaming on the bossa nova, the dance of love. Now was it the moon? No, no, the bossa nova. Oh, the stars above? No, no, the bossa nova. Now was it the tune? Yeah, yeah, the bossa nova, the dance of love. मोगचनो थंयसर जेवणाची कावंटरां आयतीं आसात त्या देखून ती गर्दी करिनाकात लायन मुग्दल उपरांत थंयसर वचून जेवण सेवी येता उपरांत ही वेळ आसा आनी हांगासर एक आपुरबायेचें गायन सादर करच्याक रोशल आपोज आयतें आसा या ओवर टू यू It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? मोगचनो दैकर्न ऐका हांगासर उपसून दिल्या उपरांत थोडे ग्रूप फोटोज आमी काडटले दैकर्न होरेताची कुटुंबादारां होकलेची कुटुंबादारां नित्यादर फर्स्ट वार्ड वाड्यागारां NGT members CLC Permannur ICYM Permannur Father Muller's family chi all staff and Vishwas and Francita chi all friends all group photos will be taken. I kindly request you all to join for the food group photos. Group photo ko तुम्ही संगत देऊनचाक विनंती करता. And I've got an aching head, so I give her the car keys
sweeter there. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Well, I know a place where love comes easy, and I know a woman who meets me there. She takes my hand and gently leads me, and we go up to the room at the top of the stairs. I close the door and she pulls the curtain. When we make love, it's a private affair. I've been around and I know for certain there ain't no room like the room at the top of the stairs. When we climb up the stairway to heaven, we find love waiting there. Right at home.
थँक्यू रोशन भोव अपुर्बायेचें गायन गायिल्लें रोशनाक देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर एक कळोवणी आसा KA70M2818 आय रिपीट KA70M2818 ही कोणाची गाडी आसा पार्किंगाक थंयसर अटकळ आसा देखून खण साकार दिवच्याक विनंती करता. Walks like a lady from Africa. She talks like a lady from America. She's sly like a lady from Jamaica. Yeah, she's a lady that I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. Ti soltano di stati morgoci, uloi tana di stati pungici, ti nastana di stati mapsheci, oi ti soli moja mogaci, oi ti soli di goici, oi ti soli di goici, oi ti soli di goici, ti moja mogaci. Oi tizzoli di goici, oi tizzoli di goici, oi tizzoli di goici, it's moja smogaci. Shake your body hot.
सकाळ फुडें तूं गो दिसतालें पयल्याच म्हाका येवून बसतालें शिकपाक सदांच हुशार आसलें मोठ्या दोळ्यांनी म्हाका पळयतालें पूण भितरल्या भितरूच आसतालें म्हाका तुका पडोन आसलें भुरग्यापण आयले दीस आमी काडले ते खेळोन फुडो केलो सगल्यांकूच सांगाताक रावून त्रास तुका केले मोगान ते सोंसले हांसोन भुरग्यापण आयले दीस परत येत काय दामोन हॅलो चेक मोगाची विनंती आसा थंयसर प्लेटी काडून घेवन देखून इगर्जेच्या मेटा वयर बसून जेवी नाकात देखून एक चोरीशी नेया हॉलांत जागो आसा हॉलांत बसून जेवच्याक विनंती करता देखून इगर्जेच्या पोर्टिकोन जावं दी इगर्जेच्या थंयसर मेटार बसून जावं दी देखून जेवी नाकात देखून हांगासर भितर येवन जेवच्याक तुमचे लेगी विनंती करता वायट बरें सदांच सोंसता काळजां मोगाची एकामेकाक सोजमोता देखून काळजां मोगाची संवसारांत पळय सदांच खुशाल आसता काळजाक मेळोय काळजांत मोगाचो उजो पेटोय काळजांत म्हज्या तुजेंच नांव बरोय जोंद्रीम कुपांनी लिपला पळय तसोच रोपान तुज्या म्हाका लिपय मोग वारोय जिवीत मोगान येतोय हाताक हात घाल्या सांगातान चलया मोगान सदांच आमकां राखची मोगान सांबाळची देवान बरें वायट सोंसया जिवीत हें सारया सुखान मोगान आमी रावची केन्नाच रावची न्हय रागान काळजां मोगाची एकामेकाक वळखता काळजां मोगाची वायट बरें सदांच सोंसता काळजां मोगाची एकामेकाक सोजमोता देखून काळजां मोगाची संवसारांत पळय सदांच खुशाल आसता पयलेच नोदरेन रुपलें पळोवन तूं म्हज्या गेले मोतीन फ्रेंडशीप जाली आमची एकेच रातीन विचारलें तूं म्हजी जातेली फुडाराची सांगातीन वय मुटलें तुजो हात दिवन म्हज्या हातीन तूं जाय म्हाका आनीक दुसरें कोण नाका केन्नाच येवंक दिवचो ना तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां तुका दुसरें जायना सूर मोग पोतलो जिवीतभर पिसो जावून भोंवतलो तूं सोडीत कर तूं म्हज्या मोगाचें फूल तुज्या मोगान जाला गुण सदां चुकी तुका दोतलो दूख दिवचो ना बिलकूल तूं म्हज्या मोगाचें फूल तुज्या मोगान जाला गुण सदां चुकी तुका दोतलो दूख दिवचो ना बिलकूल तूं म्हज्या मोगाचें फूल तुजे नोदरेंतलो पयस वेचोना गोपांत रावतलो तुज्या तुज्या मोगा पासो तोयार आसतलो सोसूंक कसली सोच्या पय सोसूंक कसली सोच्या
माणिक जिविताचे मोगा मोजा काळीज तुकाच भेटोयला जा तुझा ये म्हाका आनी दुसरें कोण नाका केन्नाच येवंक दिवचो ना तुज्या दोळ्यांतली दुकां तुका दुसरें जायना रात मोगा उरास्त जोगस्ता संतुंची तुंदुका काळीज मोगाल्लास्ता दीस रात मोगा उरास्त जोगस्ता चिंतून चिंतून तुका काळीज मोगाल्लास्ता योर योर दीस रात मोगा उडास्त जोरस्ता चिंतून चिंतून तुका काळीज मोगाल्लास्ता उठता बसता सदया तुझी अशे कशे जाता पेशी मौत मुजी हर ये गडे काचा उडी उगडास कडे अद्या राते दुनिया कुडी डोडावडी उठता बसता सदया तुझी अशे कशे जाता पेशी मौत मुजी हर ये गडे काचा उडी उगडास कडे अद्या राते दुनिया कुडी चिंतून
आणि मोगचनो मुकलो वांटो आता आम्ही मुखार सुरू करता त्या देखून जे कोणाचे जवान झाला दैकर मुखार येऊन तुमची बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಧುಗಳೇ ಮುಂದಿನ ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕ ಭಾಗವನ್ನು ಈಗ ನಾವು ನೆರವೇರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಸಭಾಂಗಣಕ್ಕೆ ಬಂದು ನಿಮ್ಮ ಆಸನಗಳನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನಮಗೆ ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಾನು ವಿನಂತಿಸಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ परत मगाची विनंती असा जेंगुणाच्या जवान झाला दैकरनं या सभांगणाचे बाहेर कोण असात भितर येऊन तुमची बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता कुटुंबादारांनी दैकरनं मुखार येऊन बसचे मुकलो वांटो तुमचो त्या देखून साकार दिवच्याक विनंती असा परत मगाची विनंती असा उपसून दिल्ल्या उपरांत हांगासर ग्रुप फोटो काडटल्या फॅमिली फोटोग्राफ असतली होरेत आणि होकलेची नित्यादर वाड्याची NGT members CLC Permannur ICVM Permannur Father Muller staff and Vishwas and Francita Jesert friends all the friends will have a group photo here thank you Dev Baren karo and ladies and gentlemen when two of God's children join hands hearts and life together all of the heaven rejoices जेन्ना देवाची दोगां भुरगीं आपले जिवीत हात आणि काळीज सांगता मेळयतात आंज पडवे सयत गायन करतात तमड्या रंगाळ साडयार सोबोन फुलां भांगरांनी नेटोवन आंजा बरे परजळोन विश्वासाची पतीन जावन सोसांग गेल्या कुटुंबांत शेगुणाचे सुन जावन उजो पाय दोन भितर दवच्याक आयती आसा आयची होकाल फ्रांसिटा तर एक गडीभर आम्ही समेस उबीन जावया ताळयांच्या शिवरान संगीताच्या नादान परत आयच्या होकलेक या सोव्याक बहु अपुरबायच्या नाचपान आम्ही स्वागत करूया देखील सक्ता बोसा नाच असतलो त्या देखील नाचपान आम्ही सांगात दिवया तुम्ही उभे रावल्यार दिसाना त्या देखून सक्तानी एक गडीभर बसचे अँड लेट्स प्लीज वेलकम फ्रांसिटा वन्स अगेन कम ऑन आणि एकमेकाच्या गळ्यात तुम्ही सोबवूनचे परत दोन गट्ट थाळयो बरे आशेवया फुलां बरी परमळीक तांचे जिवेत जावं दे अशें म्हण आमी आशेवया कमान हियर वी गो Vishwas and Francita ille makaika life is a gift of God life is a gift of God love is a gift of life and kiss is a gift of love ते आणखी म्हाका तो पळयतात मो yes come on here we go एकल्यानी ताळयो पेटून नगे प्रपळोन थार येस कितें जावं सर्व बरें आशेतांव
विश्वास आनी फ्रांसिटा तुमची जिवीत बंगाराचें जावं अशें आमी आशेतांव देवाच्या बेसावांनी बरलेलें जावं दी म्हणून आमी मागता मुखलो वांटो आसा मोगोचे न्हू सांप्रदायीक पासोडी आयर असो वांटो विनंती करता दोनी कुटुंबाच्या वडिलांनी मुखार येवन हांगासर पासोडी आयर असो मान करच्याक विनंती आसा पयले विनंती करता होरेतची आवय बापाय आसात बोमनेस्त विन्सेंट डिसोजा आनी बोमनेस्तीन शांती डिसोजा मुखार सरचे पूत सुनेक मेळचें बेसांव दिवचें आनी मान करचो आनी मोगचनो विश्वास आनी फ्रांसिटा जिविताची कुटुंबा जिविताची बुनियाद हांगासर घालतात तांणी फुडार बांदला आज विश्वास आनी फ्रांसिटा हांगासर आसात जाल्यार तांच्या तोंडार हांसो आसात जाल्यार तांकां ही वडिलां कारण जावन आसात तांचो मोग आज व्यक्त करतात दोनी कुटुंबाची वडिलां सांगता येतात सोजांग गेलें कुटुंब आनी लोबोंग गेलें कुटुंब आस्तावन सैरी म्हणून मानून घेतात आनी येवच्या वर्सां तावन व्हडल्या फेस्ताक खंडीत येता म्हणून भास दिता देखील येया येणेचो मान हांगासर चलोवन वर्सो हांगासर रावचें ऐका आमसोर नाकात पयले दोगी येई मुखार सरचे फुलां तुरो दिवचो पटलून एक किस दिवचो त्या उपरांत येणीनी तांणी केल्ल्या बरीत करचें जायत गे येस कमान यू वी गो दोगी येई मुखार सरता दोनी कुटुंबाक उल्हास पटोवया दोन गट्टे ताळयो कमान येता कुटुंबात मोगाशी बाय इलोरा दिल मोग इल्ली लढाई हिस्त घरातली दारोस काय किते जाय येता कुटुंबात मोगाशी बाय आनी मोगचनो ह्या सगळ्या लग्नाच्या जम्यांत सड्ड संतोषान आसा फ्रांसिटाची आवय कित्याक मेळ्ळा तिका एक घटमूट जावय मुखार येवन जव्याक मोदी शिवय ससुमाई मुखार सरता जव्याक मोदयेचो मान करता पगूर मायो आसा जाल्यार देखर्न मुखार येवन मान करच्याक विनंती करता सर्व पगूर मायो देखर्न वेळ कडी नसतना व्यक्ती मुखार येवच्याक विनंती आसा पगूर मायो देखील व्यक्ती येवचे माहिया पोहिता देडा पौंडाची मुदी बंगराची माही दिता म्हणता देडा पौंडाची मुदी बंगराची माही दिता म्हणता ती मुदी घालून होरेता वसना कामिसाक दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका भागल्यार कित्याक उबो होरेता माहुआ पोहिता 12 वर्साचो शेलो जरीसो माऊं दिता म्हणटा 12 वर्साचो शेलो जरीसो माऊं दिता थँक यू सकड पगूर मायेनी बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता चरको पाटी पळयता
कितले असले रे बता करुणा पैसे नाही रे बाबा हांवें मागीर कितले असले पळंचे तो पैसे तर लेक करून हांगे या कितेंय जावं आनी एक देडो आसा हांगासर ये दोगी देडयो हांगासर मुखार या पयलें तांची एक ल्हानशी वळख करून दिवंक हांव आशेतां तुमचें नांव सांगचें तुमी कितें करतात आनी होरेत ह्या व्हंकलेक तुमी कितें जाय म्हजें नांव हॅनवेल डिसोजा हांव सेंट सेबॅस्टियन कॉलेज शिकोवन आसा काजीन म्हजें नांव अलेस्टर जॉस्टन सेरावो हांव ओकलेक काजीन पडटा आनी हांव BSc नर्सिंग न्हवऱ्याक काजीन पडटा आनी सेकंड इयर BSc करन आसा ओकलेच्या हांगा विश्वास पागूर मायेंतावन मेळ्ळें न्ही देखून तो तशीन जम जालो ओकलेक ओके कितेंय जावं म्हजें नांव आल्विटा लोबो हांव MSW शिकोवन आसा हांव फ्रांसिटाची भयण हांव जोस्विटा लोबो हांव एलोशियसान शिकता हांव ओकलेचे काजीन ओके माल देडी देडो देडी आसा तांकां एक दोन गट्ट ताळयो दिया पळया मोगान ते सांगात दिवन आसात एलिस्टर मो वय एलिस्टर बोशा एलिस्टराक उडास नासतलें प्रोग्राम लाईव्ह आसा रे बाबा तुवें काल बोल्सान घालाय पळय तांतू फुल्ल आयला जैत गे कितेंय जावं इल्ले मुखार येवचें मालदेडी मुखार येवचें आनी 10 seconds मात्र जैत गे लेट्स गो विथ द काउंट डावन 10 seconds भितर कितें काडटाय तुका MSW शिकतना कॅन्टिनांत वचून काल्यां खावंक जातलें जैत गे कम ऑन हियर वी गो 10 9 8 7 6 5 4 कान जालें लिस्टर नाका गे ताकात दिले गे अरे तुका एक दिता गे खाण गे वण्णा चाप येवंक जाता वण्णा तूं आलो म्हणी खाण गे रे बाबा येस थँक्यू देव बरें करूं देडो देडी एक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू सो मच फॉर बिईंग हियर मागीर कार्य जाल्या उपरांत लाईव्ह रिवायंड करून पळय जैत गे ह्या टायमाक पळय तर तुका पुरा कळटलें ओके थँक्यू देव बरें करूं हो काल हांगासर येवचें या राईट थँक्यू आनी मोगचिनो लग्नाचें कार्य लग्नाचो संभ्रम आनी अखेरीक हांगासर सेंटिमेंटाचो वाळो वोस गो बाये आमची मोग व्हरून वोस गो बाये सपनांच्या रायकर वोस लोबो गेल्या कुटुंबांत फुल्लेलें फुलू सोजन गेल्या कुटुंबाक सोबूंक वेता आसतना काळजांत आसचे सेंटिमेंटां सक्कट सांगात घालन बेसांवां मारिफात आईच्या होकलेचेर वतात होकलेच्या कुटुंबादारा मुखार येवचें होकलेक बेसांव दिवचें आनी होकलेच्या बगलेक तुमी रावचें होरेताची कुटुंबादारा दयकरना होरेताच्या बगलेक रावच्याक विनंती करता आयच्या नाटा दिसा
परतची आवय बापय देखील मुखार येऊन होकलेक बेसांव दिवच्याक विनंती करता. आवय आणि बापय मुखार सरचे सुनेक बेसांव दिवचे. आणि मोगचिनो लोबो गेल्या कुटुंबांत फुललेले फुल, लोबो गेल्या कुटुंबाक फॉर्मोळ फांकोन आणि आता सोसांग गेल्या कुटुंबाक वेचाक आयते आसा. लोबो गेल्या कुटुंबांत परजळलो तो दिवो, लोबो गेल्या कुटुंबांत पेटोवन दवरलेलो तो दिवो आईची होकाल फ्रांसिटा आता होरेताचें कुटाम परजळच्याक मुखार सरता. काळजांतली बोगणां सर्व एकठांय करून उपसून दिवची उतरां हांगासर पतलावच्याक मुखार सरता. होकले सोमोगा सोमावळो वो मनीस लियो रॉड्रिगस. आमच्या मोगाच्या प्रेमाक ल्हान तावन देव बरांतीन मोगान ओडयला. आज आमी विश्वासाच्या आतार आमी ओपसोन दिता. ताच्या तावन काल मनी सूख जाल्यार बक्षीजे बक्षोंक शिकयचे. आमी कितले बरें करून पळयला तशें तुमी पळयताले ते म्हूण हांव पतयता. बहु अपुर्बायेची उपसून दिवची उतरां बरवसो आशेवची उतरां त्या बरवशाक हांगासर जाप जावन होरेतसो मोगा सोमावळो आसा वो मनीस संतोष टिवन डिसोजा मुखार सरता उपसून घेवची उतरां. मोगाच्यानो पिलसिटाच्या कुटुंबांच्यांनी तुमच्या भुरग्याक ल्हान तावन पालन पोशण करून बरें शिकाप दिवन ताका मोगान वाडयला. तशेंच तुमच्या भुरग्यांक आमी बरें करून पळयतलो म्हणून आमी भास दिता. तर मोगाचनो बहु अपुर्बायन हांगासर उपसून दिवच्या उतरां उलयल्यात. होरेताचे मोगाचे मावळे वेळ उदेला मोगाचनो सेंटिमेंटाळ घडी बहु सोबित करच्याक हांगासर होकलेची कुटुंबादारां आयतीं आसात. होकलेक मोगान होरेताच्या हातीं उपसून दिवच्याक होरेत 2 स्टेपां हांगासर मुखार येवचें. येस विनंती आसा होकलेच्या कुटुंबादारां लागीं मोगान होकलेक हांगासर मोगान उपसून दिवच्याक 2 घट्ट ताळयो दिवया. होकलेक मोगान उपसून दिवचें. कम ऑन. मोगचनो विश्वास आणि फ्रांसिटा एक जाल्यान तांचेर देवाचें बेसांव आमी मागया. विनंती करता मनादीक बाप अश्विन क्रासा मुखासन होकलेक आनी होरेताक बेसांव दिवच्याक. एक घडीभर आमी सोमेस्तां ओबेन जावया. आमचो उजवो हात होरेत आनी होकलेचेर उबांदन देवाचें बेसांव दिवच्याक आयतीं जावया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. सर्गींच्या बापा हो दीस आमकां तुवें पळोवंक फाव केलाय. आमच्या पैना वेळा तूं आसलोय. हे सगळे संभ्राम आमकां पळोवंक तुवें आदार दिला. ह्या जोड्याचेर आमच्या पुर्वजांचें दिल्लें बेसांव तूं वत म्हूण तुजे लागीं मागता. सर पदवेदा देव बाप पूत पवित्र आत्मो तुजेर आशिर्वाद घालून आनी तुमचें लग्न जिवीत संतोषपरीत करूं. आमेन. थँक्यू फादर. देव बरें करूं. आनी मोगचनो रसलेल्या रसनाराक पसलेल्या पोसनाराक विश्वास आनी फ्रांसिटाक एक केल्ल्या त्या देवाक हरसिया गव्या लावदाते. Laudate Domino, omnes gentes, laudate Deum, omnes populi, oniam confirmatae super nos, misericordiae eius,
मोगचनो विश्वास आणि फ्रांसिटा एक जाल्यान 5 वर्सांतावन देखिल्लें सोपान आज जारी जाला. विश्वासान फ्रांसिटाक दिल्ली बसावणी आज संपूर्ण जाल्या. तर आम्ही संतोष पावया, तांकां उल्हास पटोवया. 3 cheers to Vishwas and Francita. Come on, here we go. Hip hip! Hip hip! Hip hip! 3 cheers to both the families. Souza family and Lobo family. First, let's go with the Souza family. Come on, here we go. Hip hip! Now, Lobo family. Come on, hip hip! Now, one last time, all together with a louder voice, each and everyone in this auditorium. Come on, here we go. Hip hip! Thank you so much. Dev bane karo. Ani mogochano hangasara. तोड्यो फोटो आसतल्यो ग्रुप फोटो कोणी लाईन करनाकात हांगासर तुमकां उपरांत अवकाश दितले हांव तातूंत पयले होरेताची कुटुंबाची फोटो हांगासर आसतले. होकलेच्या कुटुंबादारांनी थंयसर रावन चाक विनंती करता. होरेताच्या कुटुंबाची फोटो जाल्या उपरांत होकलेची लोबो फॅमिली थंयसर आसतली. मागीर सर्व वाड्यागारांनी नित्यादर फर्स्ट वॉर्ड, त्या उपरांत NGT मेंबर्स, त्या उपरांत CLC Permannur, ISWAM Permannur, Father Muller's family, आणि all friends of Vishwas and Francita मुखार सरच्याक विनंती करता. आणि हांगासर ICYM घटकान विश्वास आणि फ्रांसिटाक दिल्ले हांगासर एक विशेष तुमचे समोर हांव वाचून सांगता. Permannur ICYM तावन भोव अपुरबायेचे शुभाशय पटोवचे उल्हास हांगासर मोगाळ विश्वास अँड फ्रांसिटा आज लग्न सक्रामेंतांत एकवटलेले तुमचे जोडे शबीत सोबीत फुलोवन येव. देवा बापाचे दराळ आशिर्वादां तुमचेर मागता. तुमचे मदलो एकवट आनी मोग जिणे पयणार सदांच जीव उरोवन दी म्हणून आशेता. मोगा सोवे डिरेक्टर, सचेतक, अध्यक्ष, कार्यदर्शी आणि सर्व सांदे भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन Permannur. Tem moga moja, pois cor soglintidna, don calza e coria, sangata natsutana, tekunyo jivak moja, jivita vatoltana, don calza e coria, sangata natsutana. Hada turun tuja vodang spoli, sungitacha talar paula mali, kalzacho sonto son bolo dogaini, mogacha dagyani kalza zigzali. Mogacha dagyani kalza zigzali. मुखार पळया, सेकंड मुखार पळया, थंयसर फोटो पळया. Gość dormaka, hat tu zodiak moja, koshi zata tu astana kyun gwengin tu kha. Come on. Good. 3, 2, 1 म्हणटा. 3, 2, 1 तुमचो आवाज थंयसर आयका जाय. Is that okay? Come on. Thumb this जाय. Okay? Come on, here we go. 3, 2 and 1. Thank you so much. Hoklechi Kutmadara, Lobo family, second Lobo family. त्या उपरांत नित्यादर 1 वाडो वाड्यागरा
तयार रावूंचे संगीताच्या तालार पावला मारली काळजाचो सून तो सून भोवलो दोगांनी मोगाच्या धाग्यांनी काळज आयज एक जाली मोगाच्या धाग्यांनी काळज आयज एक जाली मोगाच्या धाग्यांनी काळज आयज एक जाली तुझ्या तू पावला मेळशिगी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळशिगी रित्या बोटाख्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता या मुखार पळया चड वेळ कानाकात मुखार पळया सगळ्यांत मुखार पळया येस कुडीक म्हज्या तू उस्वासावन रावशिगी उक्त्या मोळपांत्या तुझ्या येस कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा Come on, 3, 2, 1 म्हणटा थंब ओके येस 3, 2 and 1 come on नित्यादर वन वाडो वड्यागरा गुरकारा सोवे मुखार येवच्याक विनंती आसा त्या उपरांत NGT फॅमिली NGT members त्या दुडवानी मोग दिवंक जायना म्हाका सगळे सोडू कबूल आसा सोडची ना तुका ना तुका मोग तुजो मोगा उजो उजो मोग तुजो उजो उजो तुजो तुजो म्हाका मोग फकत तुजो मोगाची गर्मी सोसून नेजो नेजो सोसून रे नेजो आणि मोगचनो हांगसर नाच प्रारंभ जातलो लेट्स हॅव सम डान्स लेट्स हॅव सम फन हांगसर थोडो जागो करचो डीजे शॉन हांगसर आसा थोडो नाच हांगसर प्रारंभ करच्याक विनंती करता
मोग तुझा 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 म्हाका मोग फकत तुझा मोगाची गर्मी सोसून नेजो नेजो सोसून रे नेजो नेजो तूं गरदाय तसो मन करीत रे मोग मोजो उडी तू मुझ्या काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाए पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या NGT बोगनाची family NGT family ಅಂಗತ್ರವ ಫೋಟೋ ಅಸ NGT family पकली तू सावी तू मुझ्या बोगनाची तुनसु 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 मोगा मोवा पेरी तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो NGT family तुझो अंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चिंतून तुका कवी झाला गो तुनसु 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 मोगा मोवा पेरी तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो हसो तुझो अंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चिंतून दयकन विश करूंक कोणी येनाकात हांगासर चार फोटो काडूंक आसा दयकन विश करूंक कोणी येनाकात विश करूंक दयकन कोणी येनाकात NGT ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಫೋಟೋ ಜಾತಿತ್ತು ಸಹ ಸಹಕಾರ ದಿವಂಚಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಕರ್ತಾ ಯಾರು ವಿಶ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಈಗ ಎದುರು ಬರಬೇಡಿ ಸಮಯಾವಕಾಶವನ್ನು ಕೊಡ್ತೇವೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಾನು ವಿನಂತಿಸಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಫಾದರ್ ಮುಲ್ಲರ್ಸ್ ಸ್ಟಾಫ್ ರೆಡಿ ಇರವ NGT family, yes, come on. Bolkawan boson na slow Kaktalo eklots Picasso Gerani moje poiche biballe Tia kai tu chapar polle le arrerian Father Muller staff, kindly come forward. Rosalina, Rosalina, kitak makatugo polena, sopna tuchin, dokatina, Father Muller staff. oh Rosalina. Father Muller staff, come on. CLC ready rava. CLC ready rava. Father Muller Zallent. Photo, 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 photo. तुम बोसा. Wishing ಈಗ ಅಲ್ಲ ಫೋಟೋ ಕುತ್ಕೊಳ್ಳಿ ಫೋಟೋ ಗ್ರೂಪ್ ಫೋಟೋ Father Mullers. I keep running, running back to you. Koto moga marun, marun garadatai tu. Tuja moga piso zala haum kite goru. I keep running, running back to you. I keep running, running back to you. Koto moga marun, marun garadatai tu. Tuja moga piso zala haum kite goru. I keep running, running back to you. Back in time, I'd hold you close every night. A little fight and then some biting very wild. Toro udon ye to logara do tight. Tetna daglo tuzo was nowhere in sight. Oh, te pura porne.
keep running back to you. खोटो म्हाका मारून Father Mullers देरळकट्टे. Father Mullers देरळकट्टे. ताचे उपरांत CLC. Father Mullers देरळकट्टे. या ಎದುರು ನೋಡಿ ಮೆಂತ್ಯ ಕಲ್ಸ ಗುಲ್ಲು ಹಾವು ಮೂಗು ಆಶೆನು सुदो नायला काळजा तुझ्या अश्रू मागून नव्यान सदां करतलो हांव तुकाच लागून सुखान मोगान रावया आमी बिडार बांदून ही तुजी चिंता म्हज्या चिंता काळजाची तूं राणी म्हजी मोगाचनो बाईला आता आम्ही प्रारंभ करता त्या देखून हांगसर बाईला प्रारंभ करच्याक विनंती करता कोण फ्री असा देखून बाईला नाच स्टार्ट करच्याक विनंती असा. Ladies and gentlemen, we are going to begin. Baila, now I request those who are free kindly get down the dance floor. Come on. सूर्याची ती किरणा पळे आमच्या तोंडार मोगान तुझ्या काळजान म्हज्या बांधला बिडार दोगांय मेळून देवा लागीं मागी आदार शाबीत सुबीत मांडून हाडू मुकलो फुडार ही तुजी चिंता म्हज्या चिंता काळजाची तूं राणी म्हजी ये तुजी चिंता ये तुजी चिंता म्हज्या चिंता गोपान म्हज्या धांवन उबोन ये तुजी चिंता. Thank you. CLC Permannur, मोगाळ विश्वास आणि फ्रांसिटा आईच्या या बागी दिसा सांबोस्त्यावच्या देव मंदिरान पळयत लग्न बेसांत एकवटलेले तुमकां CLC Permannur रास रास उल्हास पाठयता. तुमच्या लग्न जिवीत संतोष भरीत आणि फळां भरीत जावन मोगा मनान जिवच्या कसे सावन साहेबिनीच्या मजतीन सर्वेस्पराची विस्तार आशिर्वादान तुमचेर मागता. CLC Permannur. काळजाची तूं राणी म्हजी ये तुजी चिंता ये तुजी चिंता म्हज्या चिंता गोपान म्हज्या धांवन उबोन ये तुजी चिंता ये तुजी चिंता म्हज्या चिंता काळजाची तूं राणी म्हजी ये तुजी चिंता ये तुजी चिंता म्हज्या चिंता गोपान म्हज्या धांवन उबोन ये तुजी चिंता म्हज्या चिंता गोपान म्हज्या धांवन उबोन ये तुजी चिंता ये तुजी चिंता म्हज्या चिंता काळजाची तूं राणी म्हजी ये तुजी चिंता ये तुजी चिंता म्हज्या चिंता गोपान म्हज्या धांवन उबोन ये तुजी चिंता. राणी म्हजी गो तूं कितले सोबीत गो तूं तुका सिनियालता पगली तूं फुलाची सोबाय गुलाबाची तुका पिंजायता राणी म्हजी गो तूं कितले सोबीत ICYM Permannur. ICYM Permannur. मोगाक तुझ्या उलो दिता जिनियंत मोजा वांटू दिता मोगाक तुझ्या उलो दिता जिनियंत मोजा वांटू दिता मोगाचे आमचे परव्याचे सोडे सोबतात लग्ना पुढे मोगाचे आमचे परव्याचे सोडे सोबतात लग्ना पुढे राणी मुजी गो तू कितले सोबीत गो तू तुका सिनियालता पगली तू फुलाची
चर्च स्टाफ परमनूर आणि हांगासर बायला नाच प्रारंभ जाता बायला नाच लास्ट फोटो Yes, thank you. Last photo. Come on, Magir. Running videography. बाईला नाचते सर प्रारंभ करच्याक विनंती करता And the night has come, and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Cause you know I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. Cause I got that boom boom that all the boys chase, and all the right junk in all the right places. I see the magazines working that Photoshop. You know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, just raise them up. Cause every inch of you is perfect. From the bottom to the top. Yes. हांगासर बाईला स्टार्ट करता हूं के साथ वेल डांस कम ऑन देखन मुखार येऊन चाय विनंती करता लेट्स बिगिन विथ बाईला हांगा चिल्ली चेर आंकाडा कम ऑन हांगा चिल्ली चेर आंकाडया कम ऑन बाईला Come on. Because you know I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass. Come on, let's go with Baila. No treble. I'm all about that bass. I'll bring in booty back. Go ahead and tell them skinny wages that. No, I'm just plain, I know you think you're fair. Come on. I'm here to tell you, every inch of you is perfect, from the bottom to the top. Yeah, but mama, she told me to worry about your size. She says boys like a little more booty to hold the night. You know I won't be no stick figure, silicone Barbie doll. Yes, ladies and gentlemen, let's begin with Baila here. हांगासर come on. अरे गळ्यात सगळी सोन्याची ही पोरी कोणाची गळ्यात
आणि बापूस ती बेवडा ही पोरी कोणाची त्याची आईस ती बेवडी आणि बापूस ती बेवडा ही पोरी कोणाची आम्ही दोघी शेजारा वेदाव काजारा पालबुर्गी ती रोसा गेला येऊनात करा केदन तरी शेजारा जालर काजारा सगळे आमची पाटला बाबा वेदाव त्या घरा आम्ही दोघी शेजारा वेदाव काजारा पालबुर्गी ती रोसा गेला येऊनात करा केदन तरी शेजारा जालर काजारा सगळे आमची पाटला बाबा वेदाव त्या घरा सगळे असतले लादरू बेदरू बेंडा संगी डान्स मारतले उलन सुद्धा नव्या बुटार सगळे जोबदले आम्ही दोघी नाटकार साहेब कोण सांगतले आम्ही दोघी शेजारा वेदाव काजारा पालबुर्गी ती रोसा गेला येऊनात करा केदन दोघी शेजारा जालर काजारा सगळे आमची पाटला बाबा वेदाव त्या घरा चेडवा भितर चेडूच मन भावना घराचे अंगडी बसून बांधून दिता लोणचे तोराचे रातच्या पर्रा बोंब बुकता मोटर काराचेर काजरा बैल पुरके चला नशीब कोणाचे दिनके दिका नांग बाय लांबडी जुवाना बाय दिका नवरे पवाना काजारिगी औक्वारिगी सांगोंक कळाना साहित्य सले आयल गेले कोणी रावाना हांव दारवट सर्विस करता कारवार म्हाका व्याज मारून वर्स जाली चार आणि सडतना तरवार सासू असली तो ग्यार इल्लशे घेऊन आपले आचार साऱ्या बोर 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 मुझे लोंचे कित्या वत वत ते गुंच तोराचे आणि येसले लोंचे येरमन नाके ना मेवचे कित्या वत वत ते सासूचे मोगाचे चेडू वाजला आयतारा भेटल्या माटवात एका काजारा तो गाया बी फुल्लो नासताना तिचे बँडाचे बैला वाजताना तुझे काल सोबीत हे काल सोबीत बोलून चले रावती नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल देताना माते रेगला कन्न निन्ना मित बायम्मा
तुझे मेरा वाला डांस ये तेरा वाला डांस तो नाचू നാടിൻ നന്മകനെ പൊന്മകനെ മുത്തായവനെ നിന്നും സൂര്യനും ചന്ദ്രനും ഒന്നായവനെ കാലം കാത്ത് വച്ച രക്ഷകനെ സംഹാരകനെ കണ്ണൽ കണ്ണനായി വന്നവനെ ഭയമേ മാറിപ്പോ നീ അണ്ണൻ വന്നാൽ വിട്ടുന്നില്ല ഇരുത്തി സിറ്റി വാഴും രാജാവുക്ക് എല്ലാരും സുല്ല് ഇവനെ തൊഴുവാനായി എന്നും ജനത്തിരക്ക് കാലം എടുത്തു വച്ച സ്വർഗം പോലെ മണ്ണാൽ വെള്ളം
Rajini fans. Don't miss that chance. All the Rajini fans. Don't miss that chance. This is the tribute to Talaiwa for King Khan and one and only. Yo, honey singer. मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के All the Rajini fans, don't miss that chance. All the Rajini fans, don't miss that chance. Disco में जब ये गाना बजेगा, on the floor आना पड़ेगा, लुंगी को उठाना पड़ेगा, स्टेप करके दिखाना पड़ेगा. डिस्को में जब ये गाना बजेगा, on the floor आना पड़ेगा, लुंगी को उठाना पड़ेगा, स्टेप करके दिखाना पड़ेगा. All the Rajini fans, don't miss that chance. All the Rajini fans, don't miss that chance.
Last 10 minutes we have. I request the bride and groom kindly get on the dance floor. Hokala ni novriaka hanga sir upon hada dance. Come on. Hokal Novro, they Kurna. Last 10 minutes. Hokal Novriak Hangasre Unchak Vinentiasa. Hokal Novro, they Kurna. Last 10 minutes, come on. Make a pair, make a pair. Toka toka, come on.
your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਹੋ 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 ਇਸ਼ਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ Un ramo già mamma, anni ho sempre tutta, un ramo già